सर्वेस्पो तुमचे सव्वे आसो तुमचे सव्वे आसो सामातेवा परमणे जेजू ख्रिस्ताची शुभवार्ता महिमा तुका सुम्या मातेवाचो शुभ वर्तमान आवस्वर्धा वळ 17 तावन 22 पर्यंत. Matthew's Gospel chapter 10 and verses 17 to 22. मनशा लागीं सत्र एन्सला कित्याक ते तुमकां नित्य सभा अधीन करतले आनी आपल्या सिनागोगांनी तुमकां जर्मांत मारतले. म्हजे पासो तुमकां रायां आनी अधिपती मुखार जट्टेक रावयतले. पूण तांकां आनी हेर जातीच्यांकी तुमी साक्षी जातल्यात. तुमची झडती जावच्या वेळार कशें आनी कितें उलोवचें म्हूण चिंता करिनाकात. कितें उलोवचें म्हूण ते घडये तुमकां कळीत जातलें. कित्याक उलयतले ते तुमी न्ही, बगा तुमच्या बापाचो प्रेरक आत्मोच तुमचे उद्देशी उलयतलो. भाव भावाक आनी बापूय आपल्या भुरग्यांक जिविशमाच्याक धर्म दितलो. भुरगीं आपल्या माय बापाचेर उपरडटलीं आनी तांचो जीव खाडयतलीं. आनी तुमी म्हजे फाटलावदार म्हणले खातीर समेस्त तुमचो द्वेश करतले. पूण शेवट पर्यंत ती रावता तो बचाव जातलो. देवाचें उतर हे वखणी तुका क्रिस्ता बापाचो प्रेरक आत्मोच तुमचे उद्देशी उलयतलो. त्यास प्रेरक आत्म्याक देण्या रुपार आपणावंक आयिल्ल्या म्हणजे मोगाच्या भावान आनी भयण्यानो, एका मैदानार जायते पेटे सुनी न्हिदोन आसली आनी ती थंय आठ पडून न्हिदोन आसतना एकल्यान आनेका सुन्याक पेट्याक धांवचें पळयलें. धांवचें पळोवन ताच्या फाटल्यान एकलो उठलो आनी धांवलो. हाज्या फाटल्यान उरले पुरो उठले आनी धांवले. सकट धांवतात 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 धांवतात. ह्या सुन्या फाटल्यान सकट सुनी फाटल्यान धांवतात. धांवल्यार धांवल्यार पयलें पळय धांवून गेल्लो तो आनीक धांवता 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 ताका पुरो आसा बगाना आनी तो धांवूनच वता. पूण ताच्या फाटल्यान धांवल्ले सकट धांवन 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 खरसून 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 मागीर धांवूंक जायनासतना रावतात. पूण हो पयलें धांवल्लो आसा पळय तो आनीक धांवनूच रावता. कित्याक म्हळ्यार पयलें पळयल्ल्या सुन्यान संवशाक पळयल्लो. तो संवसो पळोवन त्या संवशा फाटल्यान तो धांवल्लो. पूण उरले पेटे ह्या सुनी ह्या पेट्याक पळोवन धांवच्या पेट्याक पळोवन धांवल्ले ताच्या फाटल्यान. देखून तांकां पुरो जालें धांवन धांवन आनी माने ते थकले आनी फाटीं परतले. आज आमकां विचारया, पयल्या त्या पेट्या बरी ह्या सुन्या बरी आमी त्या संवशा पळोवन धांवतांगी, ह्या हेर सुन्या बरी ह्या धांवच्या सुन्याक पळोवन आमी धांवता. खंडी जावन तुमकां समजलें म्हणून हांव चिंता. आज सुन्याक पळोवन धांवलेले आज थकल्यात आनी फाटीं घुंवल्यात. पूण संवसो पळयल्लो तो संवसो आपणायता पर्यंत धांवनूच आसा. ताका आपणायता पर्यंत. तुमकां ही ल्हानशी एक खाणी जावंक पुरो एक घडीच जावंक पुरो हें कित्याक सांगता गी म्हणून. आज आमी कोणाक पळोवन धांवता? आमच्या आत्मीक जिवितांत आज आमी कोणाक मुखार दोन धांवता? कोणाचो फाटलाव करून आमी धांवता? आज हें सवाल आमकांच आमी विचारूंक जाय. आतां बाबा विजयची शिकोवन जावन आसतना हांव भितर आयलो बसलो. तुमी जाणात थंय बसल्यार आमकां CC कॅमेरांत कोण येता कोण वेता म्हणलें समजता. आमच्या बाबा डॉक्टर संतोशाचें कार आयलें. पार्किंगान दवरल्या उपरांत आमची आयडिया बाय ताच्या मालगड्या पुताक हात धरून मुखार हाडून आयली. येताना आमी पळयलें आनी मालगड्या पुताचें नांव किर्तन. हांवें सांगलें आयडिया बाय किर्तन घेवन भितर सरली. ताच्या फाटल्यान बाबा संतोशाची पतीन बहीण प्रेया दुसऱ्या पुताक हाताक धरून मुखार हांगा मागण्या सालाक हाडून आयली. पळय प्रेया उजवाडाक घेवन भितर सरली.
आणि तिसरें पार्कन भाव संतोषूच आयलो आपल्या नेण्ट्या बाळाक तिसऱ्याक घेवन ताजो हात धरून ताका भितर हाडटना हांवें सांगलें हाडलें संतोष आयलो महिमा घेवन आयडा बाय आयली किर्तनां घेवन प्रे आयले उजवाड घेवन आनी भाव संतोष आयलो जावं पुरो हें म्हज्या दोळ्यांनी पळयलें आयच्या सकाळींचे घडीत भावां भयणीनो जर तर आज स्टेपाना तें आसलो तसो पवित्र तुजें तें म्हजें तें आमचें तें आसा जाल्यार एफेसकारांक बरोवन सांग पौल कितें म्हणटा वर्स 5 आनी वळ 18 आनी 19 एफिशियन्स चॅप्टर 5 आनी वर्स 18-19 सोरो पिवन बेबदे जावचे सोन सोडा. काल सांजेर हांवें एक उडास काडलो हांव न्हिदोंक वताना कितले जाण माटेर न्हिदल्यात कोण ना म्हणून कितले जाण कालच्या राती जालान पडल्यात कोण ना म्हणून दुकोर खावन आनी सोरो पिवन आज खंयटी जावन ते उठोवंक नात उठोवंक जायना तांच्या पूण देवाचे उतार कितें म्हणटा सोरो पिवन बेबदे जावचे सोन सोडा. देखून सोरो पिवन बेबदे जावचे सण सोडा नाजाल्यार तुमचें सगळें जिवनच पिड्ड्यार जायत. पळयांनी आज जायत्यांचें जिवीत पिड्ड्यार जालां कित्याक पिड्ड्यार जालां सोरो पिवन मजा मारन फेस्तां मारन गम्मातां मारन जायत्यांची काल जायत्यांची पॉकेट्यो खाली जाल्यात एका दिसाक आसलें पुराय करशिलां सगळें तुमचें जिवीत पिड्ड्यार जायत बदलाक ताचे बदलाक पवित्रत्म्यान भरा. बदलाक पवित्रत्म्यान भरा. आमच्या ताळे हांगा मिसाच्या पयलेंच म्हणजे शिकोवणी असो कितें म्हणटात टायटल दिता आयिल्ल्या बरीस आयचें टायटल हांवें दिलें शरणाक पवित्रत्म्यान भरा म्हणून खंयच्यान भरा पवित्रत्म्यान भरा म्हणून हांगा देवाचे उतर कितें सांगता बदलाक ताचे बदलाक पवित्रत्म्यान भरा. पवित्रत्म्यान भरा पवित्रत्म्यान भरल्यार कीर्तनांनी कीर्तन येता भितर गितांनी उजवाड येता भितर वास्तू आनी भक्तीक गायनांनी महिमा येता भितर सगळ्या काळजान सोम्याची स्तुती करा. ह्या भुरग्यां मारी पात न्ही ह्या भुरग्यांची नांवां जावं पळय वर्ता बरीत नांवां दिल्यान बाबा संतोशान आनी भयणीन प्रयान बदलाक पवित्रत्म्यान भरल्यार कितें जाता कीर्तनांनी गितांनी आनी भक्तीक गायनांनी पवित्रत्म्यान भरल्यार कितें जाता मोरी पवित्रत्म्यान भरली देखून ती म्हजो जीव सर्वेस्पराची ओडवी गाता म्हजो आत्मा संतोषान म्हजो जीव सर्वेस्पराची ओडवी गाता म्हजो आत्मा संतोषान पवित्रत्म्यान भरोवन देखून पवित्रत्म्यान भरल्यार क्रिस्मस दिसा काल साबार जाणां जावं पळय बसोवन गिटारां काणी येवन ह्या दिसांनी तेंत पळयता गिटारां वायलीनां पुरा भायर येतात ते आज पळय बंद गेल्यात भितर गेल्यात पूण पवित्रत्म्यान भरल्यार सकाळीं जावन सांजेर पर्यंत वय मू शुक्रार सकाळीं 8 वरां जावन सांजेर 4 वरां पर्यंत सोनवार सकाळीं 8 तावन 4 वरां पर्यंत आज ब्रेस्तार सकाळीं 8 तावन वय की न्ही किर्तनांस आनी गायनांस संगीतत वय वळ्या पवित्रत्म्यान भरल्यार मात्र भाव भयणीनो देखून आज तूं आनी हांव आमी पवित्रत्म्यान भरोंक ना जाल्यार तुजें आनी म्हजें आमचें जिवीत व्हडलो सांगल्या काणी बरी आमी धांवता थकता आनी फाटीं गुंता देखून आज पवित्रत्म्यान भरल्यार मात्र आमी किर्तनां गावंक शकता मात्र न्ही सोम्याची वडवीक उलोवंक शकता कित्याक तेस सांग पौलान सांगलें कोरिंथकारां बरोवन आवस्वर 1:31 पयलें तो कोणाची वडवीक उलोवन नासलो सोम्याक वळखोवच्या पयलें ह्या पवित्रत्म्याक आपणावच्या पयलें कोणाची वडवीक उलोवन नासलो सनेद्रन सभेचे वय मोहीम प्रधान यासाकाचे वय की न्ही ताच्या काळार आसलेल्या पदवेदारांची वडवीक तो उलोवन नासलो पण आतां कितें म्हणटा कोरिंथियन्स 1 Corinthians chapter 1:31 पवित्र पुस्तकी बरोवन आसा बरोवन आसा वडवीक उलोवंक सोदता तो सोम्याची वडवीक उलोवं पळय हेच्या पयल्या वचपान मागीर तुमकां आयकूंक मेळटलो वत्त तो सावलो स्टेपानाक पत्रायल्लो त्या ताजें तें पवित्रत्मा नासलो अशुद्ध आत्मा आसलो खोटो आत्मा आसलो देवसार आसलो पूण स्टेपाना ती मागीर आयकूंक मेळटलें आमकां बेगीनच पूण आतां वचूं पावल कितें म्हणटा पवित्र पुस्तकी बरोवन बरोवन आसा आसा वडवीक उलोवंक सोदता तो वडवीक उलोवंक सोदता तो सोम्याची वडवीक उलोवं
देखील आम्ही गायता न्ही गडगड वत्रांनी वड वड ताळ्याने सम्याक ना वाटता नवे नव्या गीतांनी सुमधुर गायनांनी म्याक हांव वाकंत गडगड वत्रांनी वड वड ताळ्याने सम्याक हांव ना वाटता नव्या नव्या गीतांनी सुमधुर गायनांनी सम्याक हांव वडविकताची गायता उपकारा वाटयता वडविकताची गायता उपकारा वाटयता अर्गा भेटून सम्याक मोज्या सदांच गितां गायता अर्गा भेटून सम्याक मोज्या सदांच गितां गायता गडगड उतरांनी वडवड ताळ्यान सम्याक हांव ना वाटता नव्या नव्या गितांनी सुमधुर गायनांनी सम्याक हांव वाकंता गडगड उतरांनी वडवड ताळ्यानी सम्याक हांव ना वाटता नव्या नव्या गीतांनी सुमधुर गायनांनी सम्याक हांव वा आतां दावीद रायन 150 वय मग म्हळ्यार 150 किर्तनां बरयलीं वय की न्ही केन्ना बरयलीं ताणें ल्हानसो भुरगो आसतना गी त्या बोकऱ्यांक सर येताना गी त्या राना मल्यांनी तो येना तेणे वताना गी केदां हाळ राय जाल्ल्या उपरांत न्ही तो पवित्र आत्म्यान भरिल्ल्या उपरांत भाव भयणीनो सामुएलाचें पयलें पुस्तक 16:13 जेन्ना तो पवित्र आत्म्यान भरिल्लो त्या दाळा ती किर्तनां ती गायनां सकट ताणें हें घडलेलीं ऐका 1 Samuel chapter 16:13 सामुएलान तेलाचें शिंग घेतलें आनी ताका ताच्या भावा मदें मागलो आनी त्या दिसा सर्वस्परसो आत्मो दाविदाचेर देवलो सर्वस्परसो पवित्र आत्मो दाविदाचेर देवलो आनी उपरांत सदांच ताचे सवय रावलो सदांच ताचे सवय रावलो पळया न्ही तो पवित्र आत्मा सदांच ताचे सवय रावलो देखून तो गायनांनी किर्तनांनी मात्र न्ही वजंत्र वाजयतालो गी ना हाल वाजयतालो तो सावलाचेर अशुद्ध आत्मा आयलेल्या वेळार दावीद कितें करतालो किन्नरी वाजयतालो आनी त्या दाळा तो हांगा पवित्र आत्मा भरलो देवाची स्तुती करतना तो अशुद्ध आत्मा सावला तावन फोळून धांवतालो मात्र न्ही पवित्र आत्मा भरल्या वेळार दावीद नाचतालो सभा जाणांक थोड्यांक सवाल आसा न्ही कित्याक म्हळ्यार तांचे ते पवित्र आत्मा ना तांकां पवित्र आत्मा तांणी नासा जाल्यार तांकां तो आनीक स्पिरीट एज येता तो बरें नासतात वय की न्ही पळया हांगा थोड्यांक नासोंक नाका म्हणल्यार अर्थ कितें तांचे ते पवित्र आत्मा ना म्हूण अर्थ आनी तांणी नासाचे जाल्यार कोणी हेजी पळया न्ही 2 पेग दिया तांकां कशें नासतात पळया आट्ट्या पांय घालून नासतात वय तकली सकला घालली नासतात नासोंक कळनातलो जाल वांगडे म्हूण तोय नासता कोण नासयता पूण तुका आनी म्हाका आमकां कोण नासोया सगळीं मेळून नासोया सगळीं मेळून नासोया भुरगीं बाळां उडकी मारून चेडवां पेंकणां हालून व्हडा सगळीं हालोन धोलोन नासोया भुरगीं बाळां उडकी मारून चेडवां पेंकणां हालून व्हडा सगळीं हालोन धोलोन नासोया नास रे बाबा नास रे बाबा नास रे बाबा नास गो बाये नास गो बाये नास गो बाये देखून पवित्र आत्मा तुका आनी म्हाका आमकां देण्या रुपार लाभला तर मात्र भाव भयण आज आमी किर्तनां गायन करूंक शकता मात न्ही नासोंक शकता मात मे देवाची वडवीक उलोवंक शकता आनी कितें पुराय करूंक शकता हाच्या पयल्या वाचपांत आमी आयकुया अपोस्तलांची कृत्यां 6 आनी वळ 8 ते 10 एका Acts chapter 6 and verse 8 to 10 स्तेफानान दिल्ली साक्ष हेणें स्तेफान देवाचे कुरपेन आनी सत्तेन भरून लोकांमध्ये वडवड असर्यां आनी खुणां दाखोवंक लागलो स्तेफान कित्यान भरलो वाचती वळ परत वाचे हेणें स्तेफान देवाचे कुरपेन भरलो बा भयणीनो मोरी देवाच्या कुरपेन भरलेले ना मान मोरये देवाच्या कुरपेन भरलेले संवसारांत कुरपाना देखून हे गरजेचें देवाच्या कुरपेन भरलाय तर हांगा स्तेफान देवाच्या कुरपेन आनी सक्तेन भरलो पवित्र आत्म्या थंय लाभता तुका कुरपा पवित्र आत्म्या थंय तुका लाभता सकत हाच्या पयलीं सांगला न्ही पाटी येता सर मागीर अपोस्तलांची कृत्यां 1:8 जेन्ना पवित्र आत्मा तुजें थंय आसा वय तर देवाचें उतार सांगता कितें मेळटलें तुका ऐका Acts chapter 1:8
पूण तुमचेर पवित्रत्व येतलो तुमचे ते तेन्ना पवित्रत्म आसा तर तो पवित्रत्म तुमकां लाभला तर तुमकां बळ मेळटलें बळ मेळटले आमी मोठी जातले म्हणून न्ही. चिंते नाकात पवित्रत्म आयल्या वेळार आमी फुगतले हांव मोठी जातले हांव तिका मोठी आसली लांब जातले हांव या बारीक आसली आनी मोठी जातले हांव ना तशें न्ही. बळ मेळटलें. कसलें बळ? कसलें बळ? दय दिवच्या आत्म्या बेमोजे दावंडाय बुजोवच्या आत्म्या कंत मोजे नेवराय. धैर्य दिवच्या आत्म्या बेमोजे दावंडाय बुजोवच्या आत्म्या कंत मोजे. धैर्य तुमकां बळ मेळटलें. बळ मेळ्ळ्या वेळार कितें जातलें? तुमी सत्यवंत जाल्ल्या वेळार कितें जातल्यात? उपरांत जेरुसलेमान सगळ्या जुदेयान आनी समारियान आनी संवसाराच्या पोंतातावन पोंतापर्यंत तुमी म्हाका साक्ष दितले. बळ मेळटलें म्हळ्यार अर्थ वो. तुमकां धैर्य मेळटलें म्हळ्यार संवसाराच्या पोंतातावन पोंत पर्यंत तुमी म्हाका साक्ष दितल्यात. देखून तुमी बळवंत जाल्ल्या वेळार सत्यवंत जाल्ल्या वेळार देखून आपल्या शिसांक जेजून म्हळें देवान बसयलें तें देणे त्याच दैवीक सक्तेन तुमी कितें जाता पर्यंत लूक समाजाला वचो 26 आनी 40 आनी 9 ऐका. लूक चॅप्टर 24 वर्स 49 जेजू कितें म्हणटा आपल्या शिसांक? म्हज्या बापान बसयलें तें देणें बापान बसयलें तें देणे हांव तुमचेर पाठयतलो. हांव तुमचेर पाठयतलो. पूण सर्गींत हांव येवचे सक्तेन सर्गींत हांव येवच्या सक्तेन. ही पवित्र आत्म्याची सकत कितें आसा? सर्गींत हांव येवची सकत भाव भयणीनो. सर्गींत हांव येवच्या सक्तेन तुमी बळवंत जायसर तुमी बळवंत जायसर तुमी शहरांतच रावा जाय. ती सकत तुका आसा जाल्यार तूं बळवंत. सर्गींत हांव येवच्या सक्तेन म्हणजे पवित्र आत्म्याची सकत. बापान बसयलेलें तें देणे. बापान बसयलें तेणे कितें जावन आसा? देण्याच्या दातारा कृपेच्या सागोरा सर्गींच्या रसनारा आत्म्या पदवेदार. देण्याच्या दातारा कृपेच्या सागोरा सर्गींच्या रसनारा आत्म्या पदवे. बापान बसयलें देणे जावन आसा पवित्र आत्मा भाव भयण. आतां पवित्र आत्मा तुका लाभला तर हाच्या पयलीं हांवें तुमकां सांगलें न्ही जकारियाच्या बुकांत 4 आनी 6 जकारिया चॅप्टर 4 वर्स 6 कितें म्हणटा? न्ही खंयच्या अस्त्र शस्त्रान न्ही खंयच्या हातेरान न्ही तुज्या कुडीच्या सक्तीन ह्या बोळान ऐका. ताणें म्हाका म्हळें जेरुबाबेला विशीं सर्वस्पराचें उतर हें न्हय बळान न्हय बोळान न्हय पदवेन न्हय तुज्या पदवेन बगार म्हज्या आत्म्यान म्हज्या आत्म्यान उलयता तो दळबरांचो सर्वेस्पर. म्हज्या आत्म्यान. आज भाव भयणीनो तुका आनी म्हाका आमकां आत्म्याचें बळ जायचें आत्म्याची कृपा जायची आत्म्याचें प्रेरण जायचें आत्म्याची हें सकत जायचें. देखून हांगा आमी वाचलें स्तेफान कृपेन भरला स्तेफान सक्तेन भरला. ती कृपा खंय तावन पवित्र आत्म्या तावन तो कृपेन भरला. आतां वाच. हेणे स्तेफान देवाचे कृपेन आनी सक्तेन भरून देवाच्या कृपेन भरलो देवाच्या सक्तेन भरलो. लोकांमध्ये व्हड व्हड असर्यां आनी खुणा दाखोवंक लागलो. लोकांमध्ये असर्यां खुणा. आतां असर्यां म्हळ्यार न्ही संवसारी रितीन असर्यां. देवाक महिमा हाडचे तसली असर्यां. देवाक महिमा हाडचे तसली असर्यां. तुजें जिवीत बदलना. फाटल्या दिसांनी हांव 2-3 बूक वाचतो नासलो. एक बूक हांवें वाचलो बाबा पयलें तो आसलो न्ही सुलेमान आतां मारियो इन सर्च ऑफ ट्रूथ म्हणून तो बूक वाचलो. ताच्या पयलें फादर नायक परंबल वशांत तो कशें ताका प्रेरण मेळ्ळें पवित्र आत्म्याचें प्रेरण मेळ्ळें कशें ताणें रितीर मंदिर आनी सगळें आनी खाल आनी एकलो तो MP जावन आसलो हिंदू. थंय पुष्कार म्हणल्यार तो राजस्थानांत तो व्हडल्या पुरोहिताचो पूत जावन आसलो. तो कसो जेजूक वळखलो आनी आज पवित्र आत्म्यान भरोवन तो कशें आज देवाचे उतार स्वता परगट करना आसा. देखून हें वाचता वाचता भाव भयणीनो आनी चड आनी चड प्रेरण तुका मेळटा. कित्याक म्हळ्यार हें पवित्र आत्म्याचें का साबारपटी आमी चिंतता हें म्हजें काम म्हणून न्हय आमचें आसता की आमी कांयच करूंक शकना. जेजून म्हणा म्हणून हांव दाखवाल तुमी फांटे पळय मग वाचून काड ती वळ जुआं संवंजाला वचर 15 आनी 5 जॉन चॅप्टर 15 वर्स 5. वय हांव दाखवाल तुमी फांटे. जो कोण म्हजे थंय रावता आनी जाचे थंय हांव रावता तो यथेश्ट फळ दिता. कित्याक म्हजे विने तुमी कांयच करूंक शकना. म्हजे विने तुमी कांयच करूंक शकना म्हणटा. आतां जेजू विना म्हळ्यार खंयच्या रुपार जेजू तुजे ते म्हणजे आमच्या देवन बिडार करता. म्हजे विने तुमी कांयच करूंक शकनात म्हळ्यार आतां जेजू खंय तावन येवन बायलान रावन करता की
जेजून असं हें कशें केलें बाप म्हणजे थंय हांव बापा थंय म्हणालो वय मू जोन्स म्हणजे लावसो 14 आनी 23 जॉन चॅप्टर 14:23 जेजून ताका जाप दिवन म्हळें म्हळें जो कोण म्हजो मोग करता तो म्हजें उतर पाळटा तवळ म्हजो बाप तसो मोग करतलो. करता आनी आमी दोगी ताचेशी येवन ताचे थंय वस्ती करतले ताचे थंय वस्ती करतले हांव देखून जेजू थंय बापा थंय जेजू आमी दोगी एकच म्हूण सांगलां वय की न्ही बापाच्या सारकें स्वरूप जेजू थंय आसलें की ना आतां बापाच्या सारकें म्हळ्यार बाप कोण मोग सगळो मोग जेजू थंय आसलो की ना बाप कोण आत्म वय मू सगळो आत्म ताजे थंय आसलो की ना लूक चॅप्टर 4:18 सरस्पर प्रेरक आत्म म्हजे थंय आसा हांव म्हणाल पळया लूक 4:18 देवाचो प्रेरक आत्मो म्हजेर आसा पळया देवच आत्म्यार पाताचे ते आसा देखून आमी म्हणचे आत्म्याचे रूप घेवन सदांच सासाय दैवीक सक्तेन तूं आमकां राखता आत्म्याचे रूप घेवन सदांच सासाय दैवीक सक्तेन तूं आमकां राखता बापाच्या आत्म्या कोरपेच्या आत्म्या भर म्हज्या काळजांत कोरपे बापाच्या आत्म्या कोरपेच्या आत्म्या भर म्हज्या काळजांत देखून आज भाव भयणीनो सदां काळ तुवें देवाची स्तुती करची सदां काळ तुवें देवाची सेवा करची सदां काळ तुवें ताका अर्गां पाठयचें जाल्यार आज तुका जायचे कोण तुका आनी म्हाका आमकां जायची पवित्र आत्म देखून किर्तन 50:1 10 आनी 11 दावीद राय कितें म्हणटा कितें मागता आयका किर्तन 50:1 10 आनी 11 एक निर्मळ काळीज म्हाका रसून दी निर्मळ काळीज म्हाका रसून दिये देवा एक नवो थीर आत्मो म्हजे भितर घाल नवो आत्मो थीर आत्मो सदां काळ बाळसो आत्मो म्हजे थंय घाल तुजे मुखलो काडून म्हाका भायर घाली नाका तुजो पवित्र आत्मो म्हजे कडसो काडी नाका वळ्या न्ही भाव भयणीनो म्हजी राजपदवी काड तूं म्हजें सिंहासन काड तूं म्हाका दिल्ली ग्रेस काय काड तूं म्हाका दिल्लो कितें आसा सकट संवसाराचें सगळें काड तूं पूण म्हाका दिल्लो पवित्र आत्मो म्हजे कडसो काडी नाका आज भाव भयणीनो आमकां आमी तयार करया नव्या वर्साक 2025 येताना आमकां एकच जायची तुज्या म्हज्या आमच्या मतींत एकच मागणें जायची कितें तें मागणें तुवें दिल्लो पवित्र आत्मो म्हजे हांव काडी नाका तो पवित्र आत्मा म्हाका दी तुजी सेवा करूंक पवित्र आत्मा म्हाका दी तुजी स्तुती करूंक पवित्र आत्मा म्हाका दी तुजी कितें किर्ती गाजोवंक तुजी वडवीक उलोवंक देखून आज पवित्र आत्मा नासतना देखून कितें म्हणालो दावीद एक निर्मळ काळीज म्हाका रसून दी देवा एक नवो थीर आत्मो म्हजे भितर नवो आनी थीर आत्मा म्हजे थंय घाल तुजे मुखलो काडून म्हाका भायर घाली नाका तुजो पवित्र आत्मो म्हजे कडसो काडी नाका आज भाव बहीण दुसरें कांय विचार नाकात तुमी लुकास वंजेला वचो 11:13 लूक चॅप्टर 11:13 खाली बापा कडेन एकच मागा म्हणटा जेजू कितें मागाचें एक लूक 11:13 कोठे जावन आसुनी तुमी जर तुमच्या भुरग्यांक बऱ्यो वस्तू दिवंक जाणात तर सर्गेचो बाप आपणा लागीं मागतल्यांक कितल्या चड मापान पवित्र आत्मो दिना जायत कितें मागाचें आमी भाव बहीण पवित्र आत्म्या मागचें म्हळ्यार देवच तुजे सवय पवित्र आत्म्या रुपार आतां पवित्र आत्म्या मागचें म्हळ्यार कितें देव कोण जोन्स वंजेला वचो 4:26 जॉन 4:24 देव कोण आत्मो तरी त्या पवित्र आत्म्याक तूं मागतना कितें मागताय तूं देवच आत्मो आत्म्या रुपार देवाक तुजे थंय आयका देव आत्मो देखून ताका आराधन करतले न्ही आत्म्यान आनी सतान ताका आराधन बापाचोच आत्मो तूं मागताय बापाचोच आत्मो तुजे थंय बिडार करतना तूं कोणाच्या सारकें आसा हाज्या पयलीं सांगलां रोमन्स चॅप्टर 8:14 जांकां देवाचो पवित्र आत्मो सोलोवन व्हरता ती देवाची तरी पवित्र आत्मो तुजे थंय आसा जाल्यार आमी जाता कोणाची आमी भुरगीं देवाची आमी भुरगीं जेजूची आमी भुरगीं देवाची आमी भुरगीं जेजूची देवान आमकां रचला आमी ताच्या सारक्याची जेजून आमकां पोसला आमी ताका मोगाची देवान आमकां रचला आमी ताच्या सारक्याची जेजून आमकां पोसला आमी ताका मोगाची आमी भुरगीं देवाची आमी भुरगीं जेजूची आमी भुरगीं देवाची आमी आतां वास जांकां देवाचो आत्मो सोलोवन जांकां देवाचो पवित्र आत्मो सोलोवन व्हरता तीन देवाचीं भुरगीं तर तुमी त्या पवित्र आत्म्याक जर देण्या रुपार तूं बापा लागीं मागताय तर तो पवित्र आत्मो तुजे थंय आसा जाल्यार तूं देवाचो भुरगो आज सकाळीं उठोवन आमी एक
कंतार ऐकले तू बाप हांव पूत तू बाप हांव तू पूत तू मेरा पिता मागीर तेरा पुत्र म्हाका एकच कर तू म्हजो बाप जा आनी म्हाका कर तुजो पूत म्हणून ते हिंदींत कंतार पळय न्ही आज ఎంత मागणें जायची बापा तूं आनी हांव तुजो कोण तुज्या सारक्या संस्कृपाचो तुजो भुरगो म्हणटाना कळ्ळें न्ही ओ म्हजो पूत ओ म्हजो मोगा आसो पूत ओ म्हाका मानवाला ताका देखून आज तुका आनी म्हाका आमकां एकच संबंद तो बापा आसा तो संबंद बापा संबंद एका बापायक आनी भुरग्याक आसलो संबंद तो जोडून दिता कोण तो पवित्र आत्मा जांकां देवाचो पवित्र आत्मा सोलोन व्हरता ती देवाची भुरगीं आनी हांगा स्तेफान कितें जाला देवाच्या कृपेन भरला देवाच्या सक्तेन भरला लोकांमध्ये वड असर्या आणि खुणा दाखोवंक लागलो देखून असर्या म्हळ्यार कितें सुटसुडीत तूं आतां पवित्र आत्मा तुजें तें आसा जाल्यार मरी धांवां गेली वय मू तें कसरी पुरासन आसतना ती गेली वय मू पुरासन बोगाना आळसाय म्हाका दरिनो पवित्र आत्मा करपा दिता सेवा करताना पुरासन बोगाना आळसाय म्हाका दरिना पवित्र आत्मा करपा दिता काल राती येवन पावले आमचे भाव ऑर्लांडो आनी इनाशियो पावताना तिके लेट जाला 8:45 जाल्यांत आनी आयल्या उपरांत जेवताना म्हणाले मी सांगितलो इगोजीक ओड बरो नाडला आनी वाचून सांगलें म्हणालो काल मी सांगितलो खंय तो गोंया इगोजीक आनी इगोजेंत ह्या सकाळीं कितें केलां लंब बरो नाडला आनी वाचून सांगला म्हणून पवित्र आत्म्या बरो नाडूंक जाय गी पवित्र आत्म्या सांगा भाव भयण पवित्र आत्मो मागीर तुमकां आयकूंक मेळटलें हेच्या शुभ वर्तमानांत आनी हेच्या पयल्या वचपान ती खंयच्याय परिस्थितींत ते तुजें काम न्ही म्हजें काम न्ही आमचें काम न्ही कोणाचें काम तें पवित्र आत्म्याचें काम देखून देवाच्या कृपेन भरलो सक्तेन भरलो आनी देखून असर्या म्हणून खंयच्याय टायमार खंयच्याय वेळार खंयच्याय घडये खंयच्याय जाग्यार तो सुटसुडीत तो एकदम कितें म्हणटात प्रेरीत तो एकदम कितें म्हणटात जानवान भरलो पवित्र आत्म्याचें काम हें भाव भयणीनो पवित्र आत्म्याची हर एक फळां मागीर सोदून काडची न्ही थोडे फावटी आमी कालें बरो नाडटा सोदून काडटा न्ही पवित्र आत्मा आसा जाल्यार तीं फळां आमचे थंय दिसून येतात उठोन येतात अशें आसता मुक्त जाल्ले सिनागोग सभेचे थोडे जण मुखार येवन स्तेफाना लागीं तर्काक रावले साबार जाण संवसारी मनीस तर्काक रावतात पवित्र आत्म्यान भरलो कोणूच तर्काक रावना बाबा कोणूच वाद विवाद करिना कित्याक हाज्या पयलीं तुमकां सांगलां न्ही गे पवित्र आत्मा कोणाचेर बलात्कारान देवाचें उतार कोणाक कितें दिना दिताय सांगा मातेव सुवांजेला वस्वर 7 आनी 8 कितें म्हणटा मॅथ्यू 7:6 पवित्र म्हूण लेखतात पवित्र म्हूण लेखतात तें कान सुण्यांक घाली नाका तें कान सुण्यांक घाली नाकात तुमची मोतयां दुकरा मुखार उडय नाका पवित्र आत्मा उडयना आनी कोणीय तुमचे कडेन खंयच्याय कास्ताचो खंयच्याय सभेचो खंयचोय तो जावन दी मनीस तुमचे कडेन वाद विवाद करूंक येता जाल्यार तें देवसाराचें काम पवित्र आत्मा कितें करता सताक साक्ष दिता तितलेंच वाद करिना जॉन संवंजेला वस 16 आनी 13 जॉन 16:13 खाली साक्ष दिता सतसो पवित्र आत्मा आयिल्ल्या वेळार तुमकां तो संपूर्ण सता करून पायतलो सता साक्ष दिता खाली जेजू विशयांत मात आमी सांगचें सारकें आपूण सारको म्हणना पवित्र आत्मा कितें करता कोणाक साक्ष दिता सताक साक्ष दिता आनी सत कोण बाप सत पूत सत वय तर कोणाक साक्ष दिता बापाक साक्ष दिता पुताक दिता देवाची उतारी सत कोणाक साक्ष दिता देवाच्या उतराकी साक्ष दिता तर्क ना देखून तो हे सकट तर्काक रावले कोणा कडेन स्तेफाना कडेन हे सिरेनच्या अलेक्झांद्रिया सिलिसियाच्या आनी आसियाच्या जुदेव समाजांतले वय पळय न्ही ते समाजांतले संवसारांत मनीस कोण इल्ली जानवाय जोडल्या त्या जानवायक कितें करूंक हेरां मुखार दवरूंक ते वाद विवाद करतात हाज्या पयलीं सांगना न्ही गे संवसाराची जानवाय कितें देवा मुखार पिशेपण वय मू कोरिंथकारां पयलें पत्रा वस्वर 3 आनी 19-21 1 Corinthians chapter 3 verse 19-20 कित्याक ह्या संवसाराची जानवाय देवा हुजीर एक पिशेपणून ससय पवित्र पुस्तक म्हणटा बुद्धवंतांक आपल्या शिशिंत्र्यांनी तो संपडोवन घालता आनी तेंचं पुस्तक परत्यान म्हणटा बुद्धवंतांची चिन्ह कितले पोकळ म्हूण सुमी बरो जाणा ह्या पासत
मनशा विशयान कोणेय बडाय चिंची नाही. देखून मागीर तुमकां आयको मेळटलें मनशान ते तुमी सत्रायन सलाम. देखून आज भाव भयणीनो, कोणाक पवित्र आत्म्याचें देणें फावो जालां तुमी शांत, कोणीय तुमचेर तर करूंक आयल्या कालेक आसो दिया. तांकां कळून हो हाका कांय कळीत ना म्हणून. हाज्या पयलें 2-3 हप्त्या पयलें एका भावान आमची शिकोवन कळनासतना आयकोनच्या भावान ताका दोगांक तेका भावांनी चॅलेंज केलां. जेरी येवन दी जेरसो बाप येवन दी आमी सांगलें तसत म्हणून. तशें सांगलां म्हाका ऑडियो धाडला ताणें. हांव घेत रावलो सोमिया तशें उलयता जाल्यार ती तुजी कृपा न्ही. कोणी तशें वाद विवाद करता जाल्यार कोणी तशें तर्क करूंक खूब मुखार सरलें कोण कोणाक बेश्टयता जाल्यार तो तुजो मोग न्ही, तुजो पवित्र आत्मो न्ही. देखून हांवें सांगलें ह्या भावाक देवाचें उतर कितें सांगता तें आयक. कोणा आयकून तूं फटवून पडनाका. कित्याक तुका फटयता कोण, फसयता कोण? कित्याक तुमी फटवून पडटात? पवित्र पुस्तकाची पवित्र पुस्तक जानवाय नातले मात फटवून पडटात भाव. पूण देवाचें उतार पवित्र पुस्तकाची जानवाय तुका आनी म्हाका आमकां कोण दिता? पवित्र आत्मो दिता. तो तुका संपूर्ण सतावन पायतलो. देखून हे सक्कड खंयच्या गांवचे ते कितें जुदेव कितें करतले? तर करतले. आसियाच्या जुदेव समाजांतले पूण स्तेफनाचे जाणवये आनी पवित्रत्म्याच्या प्रेरणान तो उलयतलो त्या उतरां विरोध वाद विवाद चलोवंक तांचे निमती जालें ना. तुमकां वेळ आसा मागीर घरा वचून तो आवसवर 6 आनी 7 वासा सगळी चरित्रां आसा इस्रायल परजेची चरित्रां तो तांचे मुखार दवरता. स्तेफान धैर्यान दवरता. आब्राम खंय आसलो, कसो देवान ताका विंचलो आनी खंय ताका धाडलो आनी ताजे उपरांत आब्रामाची संतत कशी वाडली सडली. इजाका मारिपात, जाकोबा मारिपात ताजे 12 पूत आनी 12 पुतां पैकी जुजे खंय वेलो इजिप्ता वेलो गुलामपणान दवरला तें सकट तो सांगतना मागीर तुमकां आयको मेळटलें. पवित्र आत्म्यान भरला, सचाक साक्ष दिता. देखून ताज्या कितें वाचलें तुवें? ताज्या जानवे मुखार जाणवये आनी पवित्रत्म्याच्या प्रेरणान तो उलयतलो त्या उतरां विरोध वाद विवाद चलोवंक तांचे निमती जालें ना. आतां म्हणचें न्ही हांवें तो व्हडवीक उलोवचें न्ही. आतां फाटल्या कितल्या वर्सां देवाचें उतार आमी दिवन आसा. कोणी तर करूंक येवं ना येदोळ. कित्याक आमी दिता देवाचे उतरां मुखार स्वता आमीच तर गुट तुमकां उगडापे करता वय मू. हर एक संगती कोणाच्या आदारार? देवाच्या उतरांच्या आदारार आसात. देखून ती जानवाय जोडा. पवित्र पुस्तकाची जानवाय जेजू त्या जानव्यांत वाडुल्लो न्ही, संवसारीक जानव्यांत. आमी वचता न्ही लुकाच्या वंजलांत वचो 2 आनी वळ 50 आनी 2 लूक चॅप्टर 2 वर्स 52. आनी जेजू देवाक आनी मनशाक मानवल्लो जावन जानवयेन आनी प्रायेन वाडलो. पळय जानवयान आनी प्रायान वाडलो. ती जानवाय पवित्र आत्मो दिता. ती जानवाय आमी वचता न्ही इसायाच्या बुकांत वचवर 11 आनी वळ 2 तो नायका. आयसाया चॅप्टर 11 वर्स 2 कितें म्हणटा? सर्वस्परसो आत्मो कसलो आत्मो ऐका? ताचेर येवन रावतलो. सर्वस्परसो आत्मो ताचेर येवन रावतलो. जानवयेसो आनी समजोनेसो आत्मो, बुद्धीसो आनी पदवेसो आत्मो, सर्वस्पराच्या शाणेपणासो आनी भिरांतीसो आत्मो. हें जायचें तुका आनी म्हाका आमकां. परतेन वाच ती वळ. कसलो आत्मो? सर्वस्परसो आत्मो. देखून सांगलें बापाच्या आत्म्या कुरपेच्या आत्म्या भरमोच्या काळजान कुरपेच. बापाच्या आत्म्या कुरपेच्या आत्म्या भरमोच्या काळजान कुरपेच. सर्वस्परसो आत्मो ताचेर येवन रावतलो. जानवयेसो ह्या आत्म्याक तुवें देण्या रुपार जोडलाय तर जानवयेन तुज्या बरमनाक म्हज्या करपेन भर म्हाका दिवंक तुका सेवा. जानवयेन तुज्या बरमनाक म्हज्या करपेन भर म्हाका दिवंक. 2 दिसां पयलें ह्या भावान आविल म्हणल्यार भावान म्हाका फोन केलो. ताका देवान एक भुरग्याचें देणें दिलां. परवां भुरग्याक वॉल लावंक आसा, फंक्शन आसा, म्हाका आपोवणें दिलां. आनी तो कोणी न्ही, आमच्या बाबा हजबंडाचे भयणी सत गो. हजबंडाची आवय ही कंतार आयकोन म्हणटा खंय ह्या कंतारांत इतलें पुरो स्वता मिस्तर आटापून आसात. म्हाका कोण कळीत करता म्हणून. म्हाका कोण कळीत करता म्हणून ती अजा पावता खंय. कोण कळीत करता? ह्या सिल्वीक तरी ह्या कंतारांतली कितें उतरां येतात म्हाका येनात हांगा म्हणटाना. म्हाका घुसपट गोंदळ जाता. पूण बरें येताना कोणें बरयलां? ही उतरां घाल्यान कोणें मनांत? ही जानवाय घाल्या कोणें मनांत? तुमी म्हजे परिशार म्हाका खंयचेंय म्हजी कंतार म्हाका भाय हाटेनात.
तुम्ही म्हणू पुरो हळू तुमीच केलें आतां संवसारी मनशाक ती बाय हाटा पुरो कित्याक म्हळ्यार त्या वेळार म्हाका दिल्लें प्रेरान पवित्र आत्म्यान खंयचें कतार घडोवप न्ही म्हजी बुदवंतकाय न्ही म्हजी जन्माय तुमी चिंतू पुरो हळू काल म्हणटा वय खंयचे उड आसा केना म्हाका आतां हांवें सम्याची कृपा मागून बसल्यार मात्र पवित्र आत्मा काम करता आतां ते कन्नड कांतारान केल्यान जाल्यार आतां तुमी आतां एक कांतार कर म्हळ्यार म्हाका जायना पूण मागण्यांत रावल्यार सोम्या तुज्या मना खातीर महिमे खातीर तसो पवित्र आत्मा म्हज्या मतीन घालून दी उतरां म्हज्या तोंडान घालून दी म्हज्या हातान बरयता आनी एक ताका जाय जालो ताळो तो दिता देखून हांव तुमकां सांगता बाबा ना जाल्यार साध्य न्ही आनी कोणाक तें साध्य संवसारी रितीर साध्य आसा पळय तें संवसाराक संबंद जाल्ले आतां तुमी फिल्माची सॉंग्स पळयता वय मू आतां काल रेकाडे तुमकां म्युजीक कसलें म्युजीक आयको मेळ्ळें उदकान आनी कितें इलेक्ट्रिकल काल म्हणटात मॅटालीक म्युजीक आनी कितें पुराय तें पुराय सगळ्यांक हालोवचें दलोवचें कानान पुरो व्हडल्यो व्हडल्यो मुदयो घालतात लांब लांब शेंड्यो घालतात आनी पुरा आंगार तट्टू आसतात आनी गिटाराक आनी येवन आनी कितें घालून उदकान घालतात देवाक महिमा जातात गी सांगा जातात गी पूण आंजांचें गायन कशें आसता आंजांचें गायन कशें आसता लुका समजला वचो 2 आनी 13 लूक चॅप्टर 2 वर्स 13 जेजू जल्मल्या वेळार आंजांनी कसलें गायन घेतलें पळय आनी तितल्यार एका दिसाने देवदूता सांगता सर्गींच्या दळबरसो व्हडी एक जोमो दिश्टी पडलो आनी देवाची स्तुती करीत म्हणालो महिमा देवाक अति उन्नती आनी शांती देवाक मानवल्यात त्या मनशांक आंजांचें कंतार देवाक महिमा हाडटा बाबीन न्हू असली कंतारां असली गायनां देवाक महिमा हाडटात आनी मनशाक शांती दितात ह्या दिसांनी तुमी आयकलां जावं पुरो ते पयलें जावन आयिल्लें कंतार जेजू जल्मल्ल्या वेळार म्हाका ते शब्द येनात एकल्यान खल्यान दुसऱ्यान केलां भुरग्यांनी सारकें गायलां पूण दुसऱ्यान फाटल्यान पळय दुसऱ्यांत गायलां पेलिसू नांव गेला सबू भायर सोडून गेला पेलिसाक नांवकू जायना कित्याक तो भायर सबू सोडून गेला म्हणून पळय आनी संवसारी रीती म्हळ्यार तुमकां काल दाखलो मात दिवचो हांव तोज्या पावलो हें काल भुरगीं न्ही जाय की तें जेजूक महिमा दिवन कळ्ळें तें कंतार आसा पेलिस नाविदात म्हणलें खंयची भास हांव नेना हय पेलिस नाविदात म्हणलें क्रिस्मस सॉंग आसा वय तांणी तें आयकून पेलिस नांव गेला सबू सोडून गेला पेलिसाक नांव जायना कित्याक सबू भायर उरला तुमकां काल एक धाकल्याक सांगचें पळय आनी गी पवित्रत्नान भरल्या वेळार देवाक महिमा जावची गायना आनी जेन्ना तूं आनी एका स्पिरितान भरलाय तर तें बरें पोकाणां मात्र न्ही कितें म्हणटात मॉकिंग म्हळ्यार समजता मग देवाक मानवानांतलें करचें मेस्वानांतलें करचें देखून पवित्रत्म्याचें काम देखून आतां कितें वाचलें हेच्या पयलीं वाचपान पूण स्तेफनाचे जाणवे आनी पवित्रत्म्याच्या प्रेरणान तो उलयतलो त्या उतरां विरोध वादविवाद सोलूंक तांचे निमती जालें ना जायना भाव भयणीनो देवा विरोध रावून कोणी जिखलो आसा गे हाज्या पयल्यान जायते फावटी सांगलां न्ही गे हांगासर आमचें हें मंदीर उक्तावण करच्या वेळार म्हळ्यार हो जागो खाण घेतानाच म्हाका जायत्यांनी चॅलेंज केल्लें तूं कसो करताय पळया तुका सोडिनात म्हणून मात न्ही थंय मागण्याक येतले तरेतरेक येतले आमच्या सांगत आमच्या टिमांत आसल्यानीच खबर केल्ली ताका ते सोडिनात त्या दळाचे ह्या दळाचे सोडिनात ताका तो कशें करता पळयता म्हणून देखून हांवें साबारपुटी हांगा खंय ट्रिनिटी घरांत सांगिल्लें आसा तुमी आयकलां देवा विरोध कोणी रावून जिखलो कोणी आसा जाल्यार संवसारांत म्हाका पळोवंक जाय म्हणून आसा गी आनी आसतलो गी आनी येतलो गी देखून हांगा पळया न्ही गे भाव भयणीनो तांकां वाद करूंक जायना स्तेपान पवित्रत्म्यान भरला जानवान भरला थंय वाद विवाद करूंक जायना ते दळा तवळ तांणी थोड्या मनशांक पुसलावन नाका ते नाका देखून तो आतां अवस्वसात 50 आनी 100 नायका हें तो ताजो वाद विवाद केल्ल्या उपरांत साबार्थ संगती तो उलयला सगळें कितें चरित्र इस्रायल प्रजेची चरित्र तांच्या मुखार दवरला आनी आतां ही वळ 50 आनी 100 वळ आयका हें आयकून निती सभेच्या सांद्यांच्या काळजांनी राग शिजलो आतां हें आयकून म्हळ्यार कितें आतां सगळें वाचूंक वचना 40 आनी 100 वळीन तो आयका एक्ट्स चॅप्टर 7 वर्स 47 to 53 आयका हें आयकून स्तेपान आतां हें आयकून स्तेपानान कितें म्हणलें तें आयकून कितें म्हणलें ताणें आयका दावीद देवाक मानवलो आनी जाकोबाच्या देवाक एक घर बांदूंक आपणाक भाग फावो दावीदाक ती आशा आसली की हांव रावल्यार रांत रावलां ताम्मांत आसा आर्कपेट वय मू देखून दावीद कितें आशिल्लो जाकोबाच्या देवाक जाकोबाच्या देवाक एक घर बांदूंक
आपणाक भाग फावो कर म्हणून देवा लागे पराती लागलो परत लागलो. पूण हे घर सलमावन बांधले पण दाविदान तें घर बांदूं ना, ताच्या पुतान सलमावरान तें घर बांदलें, म्हळ्यार जेरुसलेमांतलें टेंपल बांदलें. तरी तरी पूण परमोन्नत देव मनशांच्या हातांनी बांधलेल्या घरांनी जियेना. पळय हें सांगता स्तेफान हांकां जुदेवांक, तांकां तांचें मंदिरूच जाय, सिनागोगूच जाय. स्तेफान कितें म्हणटा, तरी पूण परमोन्नत जो आसा तसो हांव म्हणलो देव मनशांच्या हातांनी बांधलेल्या मनशांच्या हातांनी बांदलेल्या घरांनी जियेना. आज स्तेफानान सांगलें आमी सांगल्यार आज तुका आनी म्हाका आमकां फातर पडटात भाव भयणी. इगर्ज न्ही इगर्ज म्हणटाना कितल्या जाणांनी विरोध करूं ना. पात्रांनी बांदलेलीं तेंपलांनी, पात्रांनी बांदलेलीं कोपेलांनी हांगा वस्ती रितीर केल्ल्यांक तुमकां कळीत आसा. तुमच्या उडासा काडया मार्कस वांजेला वचपा 13 वळी 1 आनी 2 कितें म्हणटा. मार्क चॅप्टर 13 वर्स 1 and 2. त्याच देवळांतलो जेजू भायर देवळांतलो भायर वेताना भायर येताना ताच्या शिसा मदलो एकलो म्हणालो, शिसा मदलो एकलो म्हणालो, पळय पळय मेस्त्री, मेस्त्री, कसले फातर हे, कसले पातोरये, कसली बांदपां कसले बांदपां. जेजू ताका जाप दिवन म्हणालो, ही सर व्हड बांदपां तूं पळयताय मू, पळयताय मू, हांगा फातराचेर फातर उरसो ना. जेजून म्हणांगी ना जेरुसलेम टेंपला विशयान कितें म्हणालो, ही व्हड व्हड बांदपां तुमी पळयतात मू, हांगा फातराचेर फातर फातराचे उरसो फातर ना. आसो ना सक्कड. सक्कडे कोस लावन घालतले. हा कसलांक घालांगी ना, कितल्या फाटी घालूंक ना. आनी उरलें बरें कोश्टलान पडटा गी ना. आमच्या दोळ्या मुखार आमी पळोवन आसा सगळें कोश्टलान पडटलें. देखून हांगा स्तेफान धैर्यान सांगता, पवित्र आत्म्यान भरलो स्तेफान. ही स्वता येमीस ताका उगडापे केल्यात पवित्र आत्म्यान. पावलान बरयलां अपोस्तलांच्या कृत्यांत 17:26. पावला की उगडापेन केले पवित्र आत्म्यान. ऐका Acts chapter 17 verse 24. हो संसार आणि तांतू असलेल्यो सर वस्तू रचलेलो देव, कसलो देव सर्ग संसाराचो धनी जाल्ले निमती मनशांनी बांधलेल्या देवाळांनी वस्ती करिना. ही उतार कोणात हांव पवित्र हें सत कोणात हांव तुका आनी म्हाका आमकां उगडापेन जाल्लें सत कोणात हांव. आतां वस्ती रितीर केल्या तुमकां हें सत उगडापेन जाल्ल्या नंतर तुमी आनीक तें स्विकार करिनात जाल्यार हांगा वस्ती रितीर केल्या हें सत उगडापेन जालां गे ना. देव मनशान म्हणल्यार रावल्यार आनी वस्ती करता गे ना. देखून हांगा स्तेफान पवित्र आत्म्यान भरलो स्तेफान ह्या जुदेवांक सांगता, हें घर सलमावन बांदलें तरी पूण परमोन्नत देव मनशांच्या हातांनी बांधलेल्या घरांनी जियेना. हें आयकूंक पळय न्ही, इंत पळय म्हणटा देवाळ मुखार दवरले, इमाज्यो मुखार दवरले, मुर्त्यो मुखार दवरले आनी काल तांची संस्कृती आनी रिती रिवाज्यो मुखार दवरले. हें आयकताना वगेर रावतात गे. आमच्या काळाचें वगेर रावनात खंय. ताचें आयकनाकात, थंय वचनाकात, तांणी सांगचें सारकें न्ही, करचें सारकें न्ही. आतांच्या काळाचें तेच. पूण स्तेफान भियेना. कितें म्हणटा मुखार, पूण हें घर सलमावन बांधलें तरी पूण परमोन्नत देव मनशांच्या हातांनी बांधलेल्या घरांनी जियेना. कित्याक प्रवादी अशें सांगता, आकाश म्हजें सिंहासन, पृथ्वी म्हज्या पांयांची मणई, कसलें मंदीर म्हूण तुमी म्हाका बांदतल्या. सांगलां आतां स्तेफानी पवित्र आत्म्यान भरलो स्तेफानी प्रवाद्याची उतरां उलयता. प्रवादी कोण? आयझाया 66 वर्स 1 and 2. इसायाच्या बुकांत 60 आनी 6 वळी 1 आनी 2 ही उतरां इसाया प्रवाद्यान सांगलेली. कितें म्हणून ऐका. आयझाया 66 वर्स 1 and 2. सर्वेस्पर अशें म्हणटा, सर्वेस्पर देवूच अशें म्हणटा, आकाश म्हजें सिंहासन, म्हजें सिंहासन, पृथ्वी म्हजें पांयांसन, पृथ्वी म्हजें पांयांसन. म्हजे पसत कसलें घर बांदूंक तुमच्यान जायत, जायत म्हजे विश्वासू जागो कसलो जायत. देखो प्रवाद्याची उतरांत तो काण सांगता भाव भयणीनो. आकाश म्हजें सिंहासन म्हणटा सरस्वत देव आनी पृथ्वी म्हज्या पांयांची मणई, पांयासन. देखून आमी म्हणटा ताका महिमा दिया, देवाक महिमा दित, राज करता सर्गा राजा, ताची स्तुती करया, आमी स्तुती करया, बसला तो सिंहासन, आमी महिमा दिव्या, देवाक महिमा दिव्या, राज करता सर्गा राजा, ताची स्तुती करया, आमी स्तुती करया, बसला तो सिंहासन. प्रवादी अशें सांगता मुखार वास, आकाश म्हजें सिंहासन, पृथ्वी म्हज्या पांयांची मणई, कसलें मंदीर म्हूण तुमी म्हाका बांदतल्यात म्हणटा सुमी. खंयची ती सुवात हांवें विशव घेवयत आसली, ही सगळी सृश्टी म्हज्याच हातांनी केल्ली न्ही. हे प्रवाद्याची उतरां काण सांगल्या उपरांत वस्सू पवित्र आत्म्यान भरलो स्तेफान कितें म्हणटा मुखली वळ, तुमी हट्टी मनाचे न्हू. हांकां पळय कशें सांगता. जुवान बाप्तिस्तान सांगलें आग्ग्याच्या पिलानो म्हणलो वय मू, आनी हांकां कितें म्हणटा वो, तुमी हट्टी मनाचे न्हू. आतांचो लोक हट्टी मनां आसो, तांची मनां कट्टी जाल्यांत. देवचे उतार आयकून ताका सत मानूंक नाका. एका काळार आमी हट्टी आसले, कट्टी जावन आसले वय की न्ही.
फुटोंक भारी कस्त आसली वय मी कोणे फुटयल्ली म्हजे उतार उज्या सारके नेंगी कडपां फुटोवची तरी बुजी आनी तुजी खट्टी कोणे फुटयल्ली देवाच्या पूण हे आनी हट्टी मोनाचे हट्टी स्वभावाचे तुमची काळजां धरून जाल्यान आनी कान दाट जाल्यार भितर येता उतार मोना धरून जाल्यार कान दाट जाल्यार उतार भितर येता देखून तसल्या मुखार तुमी देवाचे उतार घाल्यार दुकरा मुखार मोती उडयल्ल्या बरी एक काळ येतालो तांचे दाट जाल्ले कान पातळ जायचे धरून जाल्ली काळजां तांची मोवाळ जायचे आनी केदाळ जातात आत पाय पय फोड उरल्या वेळार वय वय आज भाव भयणीनो तुजें मौन धरून जाल्लें मौन या कितें म्हणटात दाट जाल्लें खान पातळ जायना जाल्यार आनी कितें सदां काळ बार काळ तुका कश्टार पडोवंक आसतलें देखून जाता तितलें बेगीन कालतेपण आसतना आमी सोम्या आमकां बाग घाल्या शिवाय आमकां देवाचें प्रेरकत्व मेळटा देण्या रुपार तो मेळ्ळो जाल्यार म्हाका दुसऱ्यांची गरज आसा सांगा म्हजो मजतदार कोण जो सुवांजेला वचर 14:15 आनी 15-17 जॉन चॅप्टर 14 वर्स 15 to 17 तुमी म्हजो मोग करशात जाल्यार हेजेच मोग केल्ल्यांक म्हजे उपादेश पाळटले ताजे उपादेश पाळटल्यांक तवळ हांव बापा लागीं मागतलो तो तुमकां एक मजतदार दितलो मजतदार पवित्र आत्मा तुजो मजतदार कोणाची मजत गरज ना खंयच्याय घडये तुवें आपयतना तो धांवन येता कित्याक ताका विंचून दिला तुका आयज मजतदार म्हळ्यार कितें हेल्पर म्हळ्यार कितें पॅराक्लेट म्हळ्यार कितें एडवोकेट म्हणटा एडवोकेट म्हळ्यार कितें तुजे पक्षान झुजतलो वाद विवाद करतलो तो जावन आसा देखून मागीर तुमकां आयको मेळटलें तुमी शांत रावा म्हणून तुमी उलोवची गरज ना म्हणून त्या घडये कोण उलयतलो म्हणून आयच्या शुभ वर्तमान मागीर आमकां आयकूं मेळटलें आतां पाटी आनी वास पवित्र आत्म्याक तुमी सदां आड रावतात तुमच्या पुर्वजांनी केल्लें तशेंच तुमी करतात देखून कोण पवित्र आत्म्याक आड रावल्यात बाबा ते संवसाराचे जाल्यात देखून तो जुवांच्या वंजेलांत वचपा 4:4 सांगता न्ही की जॉन चॅप्टर 4 वर्स 4 पवित्र आत्म्याक आड रावले ते संवसाराचे गुलाम जाल्यात माने संवसार काल म्हणटा आत्मो तांचे ते येता म्हणून बिडार करता म्हणून देवाचे उतार सांगता ऐका 1 जॉन चॅप्टर 4 वर्स 4 पूण भुरग्यानो तुम्ही देवाच्या घराण्याची त्या कापटी प्रवाद्यांचेर जैत वेल्ली देवाची भुरगीं कोण जांकां देवाचो पवित्र आत्मा सोलावन उरता ती देवाची भुरगीं वय मग आता तुम्ही देवाच्या घराण्याची कापाटी प्रवाद्यांचेर तुम्ही जैत वेल्ली कारण तुमचे सुवे आसा तो आत्मो संसार सुवे असलेल्या आत्म्या प्रास चड बळादी संसारी मनशा सुवे आसा एक आत्मो संसारी मनशा सुवे एक आसा आत्मो खोटो आत्मा शुद्ध आत्मो तुका संसाराक वटसो आत्मो सबार जाणांक कळीत ना पूण तुमचे सुवे आसा तो आत्मो पवित्र आत्मो संसारा सुवे आसलेल्या आत्म्या प्रास चड बळादीक तर पवित्र आत्मो बळादीक गी अशुद्ध आत्मो बळादीक ओडवली बाबा विजयान ते तुमकां उतार काडलेले न्ही एक्स चॅप्टर 8 वर्स 18 to 20 अपोस्तलाच्या कृत्यांत वचून 8 आनी ओळ्ळो 18 to 20 पेद्रू सरशी आनी जुवांव सरशी एकलो येता सिमिया म्हणलो येता आनी कितें करता ऐका दमदूतांनी तांचेर हात दवरतस तांकां पवित्रत्व मेळ्ळो तें पळोवन सिमाव पेद्रूक आनी जुवांवक दिवंक दुडू हाडनायलो पळया न्ही एकलो सिमाव म्हणलो तूं एकलो पेद्रू पयले सो सिमाव पेद्रू जाला खडाप जाला घट जाला बावडतांत आनी जेसो जाला आनी वो सिमाव आनी संवसार असो जाला तरी त्या पेद्रू तेंकोनचो आत्मो आसा या सिमाव तेंकोनचो आत्मो आसा सारकें जाणा जाय वो सिमाव कितें घेवन येता पेद्रू सरशी दुडू हाडनायलो हो संवसारी मनीस तुका दुडू घेवन येंग कितें म्हणटा तें घेवंक तुका वाट दाखयता जिवीत शांती समाधान संतोष कितें उल्हास मोग मागीर दुडू दिवन घेवंक तुका वाट दाखयता संवसारी आत्मो पूण देवाचो पवित्र आत्मो हाजी खंयच्याची गरज आसा देखून तूं दुडू दिवन पितृक आनी जुवांक पवित्र आत्म्याक विसारतना कितें म्हणालो तो ताणें म्हळें म्हाकाय तुमी ही पदवी दिया अशें कोणाचेरय हांव हात दवरीन जाल्यार तांकांय पवित्र आत्मो मेळूं तवळ पेद्रून ताका सांगलें तुजो दुडू तुजे सांगता नाश जावन वचूं पळया न्ही तुजो दुडू तुजे सांगता नाश जावन वचूं देवाचें देणें दुडवान मोलाक घेवयेत म्हूण तुवें लेखलें देवाचें देणें जावन आसा पवित्र आत्मा देवाचें देणें जावन आसा कळ्ळें देणें तें मोलाक घेवचें तसलें देणें न्ही उदारपणान जिवे दिला जेजू जिवे दिला
उदारपणान तुवें जिवे दिलाय जेजू जिवे दिलाय उदारपणान तुवें उतरान तुझ्या म्हाका जिवी दिलाय जेजू आत्म्यान तुझ्या म्हाका पवित्र केला उतरान तुझ्या म्हाका जिवी दिलाय जेजू आत्म्यान तुझ्या म्हाका पवित्र केलाय जिवीत दिलाय जेजू जिवीत दिलाय उदार हे बापाचें देणे मोला घेवंक जायना कितें म्हणालो पेद्रू ह्या संगतीने तुका भागना ना ह्या सांगतेन तुका भागना वा कसलोसू वांटो ना कसलोच वांटो ना कित्याक तुझे अंतस्करण देवा मुखार सारकें ना ताच्या पयलीं कितें म्हणालो दुडू दिवन तुजो दुडू तुजे सांगाता नाश जावन वचूं नास जावन वचूं देवाचें देणे दुडवान मोलाक घेवयेत म्हूण तुवें लेखलें मू देखून भाव भयणीनो आज दुडू दिवन खंयच्याय सेवकाक तुवें खाली पॉकेट करूंक जायना पॉकेट केल्यार ताजे खंडीत पवित्र तुका देण्यार रुपांत मेळना देखून तूं आतां फाटी येशें उलयल्ल्या खातीर कितें जाता आनी कितें उलयलो स्तेफान तांकां खंयच्या त्या प्रवाद्याक तुमच्या पुर्वजांनी दग दिल्लो ना पळय तांची सुखी दाखोवन दिता स्तेफान पवित्रात्म्यान भरलेलो स्तेफान ह्या जुदेवांचे सुखी दावन दिता खंयच्या त्या प्रवाद्याक तुमी दग दिल्लो दग ना दिल्लो ना कश्ट दिल्लो ना देवाच्या नितिवंत साकराचें येणें फुडें सांगून दिल्ल्या ताच्या दुतांक तांणी जीवेशी मारले तुमकां तें हें तयार करूंक म्हण धाडलेल्या तांकांय तुमी जीवशी मारले आनी आतां तुमीच ताका पराधीन केलो आनी जीवेशी मारलो पळय जेजूक कोणें जीवशी मारलो तांचेर तर घालता बदला पवित्र आत्म्यान बरयल्लो हो स्तेफान तांकां कितें करता दोशी थारयता तुमीच ताका जीवशी मारलो ते वगैरे रावतीत गी ते वगैरे रावती संवसारी मनीस वगैरे रावता गी पूण स्तेफान भियेना पवित्र आत्म्यान भरला देखून कितें करता मुखार ऐका देवदूतालकचे नियमशास्त्र घेतलेले तुमीच आनी ताका आड रावलेले तुमीच वय मैजे मारिपात कितें आयिल्लें धर्मशास्त्र आयिल्लें वय वय की न्ही मैजे मारिपात जुवान संवंजेला वसोरी 1 आनी 16 आनी 17 जॉन चॅप्टर 1 and verse 16-17 ताचे परिपूर्णतेतावन आमकां सर्वांक कुरपे वयर कुरपा लाभल्या कित्याक धर्मशास्त्र मैजे मारिफात दिल्लें धर्मशास्त्र मैजे मारिपात आयिल्लें पूण कुरपा आनी सत जेजू क्रिस्त मारिफात आयलें पळय हे धर्मशास्त्र दन रावल्यात स्तेफान कुरप्यान भरला पवित्र आत्म्यान भरला फरक पळया संवसारी लोक धर्मशास्त्र रिती रिवाजो नीती नियम कायदे कानुनान दन रावला पूण हांगा स्तेफान पवित्र आत्म्याच्या कुरपेन आनी सक्तेन आनी जानवान भरला फरक पळया ते संवसाराचे जायनाकात कोणा पाळूंक आसा ते पाळून दिता तुवें आनी हांवें हें आपणायचें पवित्र आत्म्याचें देणे आपणायचें कृपा आपणायचें सकत आपणायचें आतां फाटी येवन वास मुखार हे आयकून निती सभेच्या सांद्यांच्या काळजांनी तशें उलयल्लो तांकां दोशी म्हण थारायलें जीवशी मारलो तुमी कुरसायल्लो तुमी म्हणून तांकां सुखीदार करतना ते कितें जातात निती सभेच्या सांद्यांच्या काळजांनी राग शिजलो आनी ताचेर ताणें दांत किरलेले पूण स्तेफान पवित्र आत्म्यान भरून स्तेफान पवित्र आत्म्यान भरला पळय आनी भाव भयणीनो पवित्र आत्म्यान भरल्या वेळार मात्र पवित्र आत्म्या भरला मात्र न्ही तो पवित्र आत्मा ताका कितें वळें म्हणलें दैर दिवच्या आत्म्या भेमोजें दावडाय बुजोवच्या आत्म्या खंत मोज तूं पवित्र आत्म्यान भरलाय तर तुका धैर्य तुका बळ म्हाका धैर्य दी जेजू म्हाका भियोंक लायनाका म्हाका करपा दी जेजू म्हाका पयस करना म्हाका धैर्य दी जेजू म्हाका भियोंक लायनाका म्हाका करपा दी जेजू म्हाका ओ पवित्र आत्म्यान भरला ते रागान भरल्यात तो रागान भरला आनी वो मोगान भरला पवित्र आत्म्या मुखांत ताजें तें कितें मोग भरला खोट्या आत्म्या वरवीं ताजें तें राग भरला सर्गाक दिश्ट लावन रावलो तवळ देवाची महिमा आनी जेजू देवाच्या उजव्याक उबो आसलेलो ताका दिसलो भरलेल्या पोरेकलो म्हजे कडेन दुसऱ्यांचे आयकून तर्क करतालो हांवें सांगलें ना देवाची उतर सत मान पवित्र आत्म्यान भरलेलो स्तेफान सर्गाक दिश्ट लायता सर्ग ताका उक्तो जाता आनी थंयसर कोण दिसता ताका देवाची महिमा तो देखता आनी जेजू देवाच्या उजव्याक उबो आसलेलो देवाच्या उजव्याक उबो आसा देवाची महिमा बापाची महिमा आसात जेजू देवाच्या उजव्याक उबो आसलो आसा आनी वो हांगा पवित्र आत्मा भरला बाप पूत आनी पवित्र आत्मो
ते गी आसात वय की न्ही. पवित्र आत्मा भरिल्ल्या वेळा माती सता मिसर गुट तुका कळीत जातात. नाता जायनात. जेजू स्नान घेताना पवित्र आत्मा ताजे देवन आयलो वय मू वय की न्ही. बापाचो ताळो बाप उलयलो की ना, उलय की ना. आनी मनशा रुपार आयलो देव सब जाल्लो मनीस जेजू थंय मनशा रुपार आजार आसा की ना. बापी पूत पवित्र आत्मा तेगी आजार आसात. देखून तांकां भाव भयणी सबार जाण तर करतात. पण पवित्र आत्म्यान भरिल्लो स्तेफानस न्ही देवाची महिमा देखता आनी देवाची महिमा मात्र न्ही ताज्या उजव्याक उबो आसलेलो ताका दिसलो. कोली महिमा तर ताका मरोंक बेहांगी सांगा. पवित्र आत्म्यान तुका देवाची महिमा उगडापीन केल्या नंतर जिवन जाल्या महिमेवन जाल्या जैतवन जाल्या जेजूक तुका दाखयला तर तुजी आशा कितें, तुजी आशा कितें जायची. एकच म्हजी आशा, एकच म्हजी आशा म्हजे जेजू सवे सदांच रावची. एकच म्हजी आशा, एकच म्हजी आशा, एकच म्हजी आशा म्हजे जेजू सवे सदांच रावची. पळयानी गे पवित्र आत्मा ताजी दिश्ट सरगार कंसयता न्ही ताका पात्रांच्या जुदेवांचेर. हें कुडास दवरा. तुजे थंय पवित्र आत्मा आसा जाल्यार सर्गींच्या वस्तूंचेर. हाज्या पयलीं हांवें तुमकां सांगलां कोलोसियन्स चॅप्टर 3 वर्स 1 and 2 जिवंत जेजू थंय तुमी एकवटला जाल्यार तुमची दिश्ट सर्गींच्या वस्तूंचेर तुमी दवरा म्हणटा देवाचें उतर. ऐका कोलोसियन्स चॅप्टर 3 वर्स 1 and 2. ख्रिस्त सांगता जर तुम्ही जिवंत जाल्यात क्रिस्त सांगता जर तर तुमी जिवंत जाल्यात सर्गींच्यो वस्तू तुमी अत्रेगा. पळयानी हांगा पवित्र आत्म्यान भरिल्लो स्तेफान सर्गींची महिमा अत्रेकता. थंय क्रिस्त देवाच्या उजव्याक बसून आसा. पळया परतून देवाचें उतर सांगता थंय क्रिस्त देवाच्या उजव्याक बसून आसा. बापाच्या उजव्याक बसून आसा. बापी आसा पुती आसा. आनी तूं पवित्र आत्म्यान भरलाय तर स्तेफाना बरी तुका हिंसक कड उगडापेन जाता. देखून पवित्र आत्म्यान भरिल्लो स्तेफान कितें म्हणटा तो म्हणालो पळया सर्ग उक्तो जाल्लो आनी मनशापूत देवाच्या उजव्या हाताक उबो आसलेलो म्हाका दिसता. पवित्र आत्म्यान भरलो तो परतून साक्ष दिता. कोणाक साक्ष दिता. जेन्ना पवित्र आत्मा तुमचेर येतालो तो म्हाका साक्ष दितालो. हांगा पवित्र आत्म्यान भरलो स्तेफान कोणाक साक्ष दिता. पळया सर्ग उक्तो जाल्लो म्हाका दिसता आनी मनशापूत बाप देवाच्या उजव्याक उबो आसलेलो म्हाका दिसता. पळय कोणाक साक्ष दिली ताणें. पवित्र आत्मा देवाक बापाक आनी पुताक साक्ष दिता. आनी हांगा पुताक साक्ष दिता. बापाच्या उजव्याक उबो आसलेल्या जेजूक साक्ष दिता. पूण सभेच्या सांद्यांनी व्हडल्यान बोबो घाल्यो आनी आपल्या कान धंपले. निंगी जेजूनी बापा विशयान उलयतना तांकां आयकोंक नाका आसलें. तांणी निंगी तांकां आयकोंक नाका आसलें. हो कितें उलयता देवनिंदा उलयता म्हणून. ताका कित्याक कुरसायल्लो देवनिंदा उलयता देखून. आनी हांगाय तांणी तांचे कान दांपले म्हणटा. तांकां तडवंक जायना कित्याक म्हळ्यार तांचे धर्मशास्त्रा विरोध हें तांकां तडवंक जायना. उपरांत सकडी ताच्या आंगार पडले. तांणी ताका शहरा भायर व्होन व्हेलो आनी थंय पात्रायलो. पण ताका पात्रायताना स्तेफानाची दिश्ट पात्रांचेर आसा की सरकार आसा. पवित्र आत्म्यान भरलो पळया न्ही हाजे पयलें साबार जाण मात्तीर मेल्यात. जेन्ना तांकां उलपयलां गे तांकां पात्रायलां गे तांकां पाशी दिल्या गे तांकां खांब्या बांदून कोणाक ते हाका मारले ते बाले मारिल्ले खांब्या बांदून सेबास्टिनाक न्ही ह्या पात्रतान तांची दिश्ट कोणाचेर सरकार आसली. ह्या ते तेगी जाण शद्राक मेशाक आनी आबेदनागो त्या उज्यांत आसतना तांची दिश्ट खंय आसली उज्याचेर नासली. सरकार आसल्या सरस्वरा देवाचेर आसली. देखून तूं पर्वताचेर म्हणजे दोळे उबारता. देखून तुजे पवित्र आत्म्यान भरलो खंय उबारता दोळे न्ही संवसाराचेर सर्गाचेर. पवित्र आत्म्यान भरलो स्तेफानी सर्गाचेर दिश्ट लायता. तांणी ताका शहरा भायर व्होन व्हेलो आनी थंय फातरायलो. साक्षीगारांनी आपली वस्त्रां साऊल नांवाच्या एक तरणाट्याच्या पांया सरशीं ताका दवरलीं. पात्रायल्लो कोणे पात्रोंक ताका हें दिलें कोणे आवस्वर 8 वळी 1 ऐका आपोस्ताचे कृत्य आवस्वर 8 वळी 1. आनी ताच्या मरणाक सावलाची कबलत आसली. सावलानच मागीर जालो पावलो ह्या सावलानच ताका धर्न ताका पात्रायल्लो. देखून साक्षीदारांनी कितें केलें तुवें आतां परवानगी दिल्या मात्र न्ही ताका आमी पात्रायला म्हणून ताका जिशी मारल्या उपरांत कितें केलें आपली वस्त्रां साऊल नांवाच्या एक तरणाट्याच्या पांया सरशीं दवरली. आपणाक ते फातरायतना स्तेफान अशें मागतलो सोम्या जेजू म्हजो आत्मो तुज्या हातान घे. पळय आनी कूड सांबाळूंक वचना बाबयन आत्मो सांबाळूंक गेलो.
देखून हा संवसारी मनीस कुडी खातीर जियेता, संवसारी मनीस कूड सांबाळटा, पूण आत्मीक कोण कोण म्हळ्यार देवाचो मनीस आपलो आत्मो सांबाळटा. कितें उपकार तो सगळो संवसार जिखून तुजो आत्मो पवित्र आत्मो तुका पळयान गे सस्त्याच्या जिविताक तयार करता न्ही ह्या संवसारी जिविताक. पूण हो खोटो आत्मो तुका म्हणटा हळ्यो तुजी आस्त आसा, तुजी बदक आसा, तुजें घर आसा, तुजी बायल आसा, तुजीं भुरगीं आसात, तुका हें करूंक आसा, तुका सांबाळूंक आसा, तेंच दाखयता. देखून सबार लोक कितें करता, तांची दिश्ट संवसाराचेर आसा देखून आत्मो होगडायता. पूण हांगा आपणाचो आत्मो ताका वगडावंक नाका. निमाणे कितें म्हणटा, उपरांत दिंबियांनी पडून व्हडल्या ताळ्यान ताणें मागलें, सुमिया हें पाताक तांचेर मांडी नाका. अशें म्हणून ताणें प्राण केलो. निमाणे घडये तांकां बक्षिनासतना ताजो आत्मो वगडावंक नाका. हाजे पयलीं मस्त रेत्रे वेळार तुमकां सांगलां हें आमच्या मारिया गोरेट्टी विशयांत. 12 वर्सांचे भुरगे मारिया गोरेट्टी, ताज्या आवयन ल्हान भुरगीं आसतना ताका म्हणलें उरल्या 8 जाणां भुरग्यांक हें शिकयल्लें, एका चिंतनांनी पाताकन सर्ग वगडाय नाका पोता म्हणून. चिंतनांनी सयत पाताकन सर्ग वगडाय नाका म्हणून मारिया गोरेट्टीच्या आवयन आनी बापायन तांकां वड केल्लें. देखून निमाणे तो अलेक्झांडर ताज्या सोबायक पिसवताना, घरा कोणी नातल्या वेळार ताजे बलात्कार करूंक वेताना, ते ताजे तावन सुकारे मान धांवताना वचून एका ते शेतांतल्या एका शेड्डान ते लिपोवन रावताना थंय वचून ताणें कोसान ताका गाय केल्लो. जाल्यार आस्पत्रेंत मरणाच्या तनीर आशिल्ल्या त्या मारिया गोरेट्टीन सांगिल्लें उतर ताजी कुमसार आयकूंक आयिल्ल्या ह्या जाकाक हांवें ताका बक्षिला मात्र न्ही, ताणें म्हजे सांगता सरकार आसा जे म्हणून हांव ताजे खातीर मागता म्हणून ताणें प्राण केलो. कित्याक ताजी कुमसार आयकूंक आयिल्लें ह्या जाकांनी सांगलें मारिया गोरेट्टी तुवें ताका बक्षिला हांगी, हांवें बक्षिला मात्र न्ही, ताणें म्हजें सवें सरकार आसा जे म्हणून हांव ताजे खातीर मागता म्हणून ताणें प्राण केलो. आनी मारिया गोरेट्टीक 12 वर्सांच्या मारिया गोरेट्टीक वातिकनांत तिका सांतीन म्हणून पासरलेल्या वेळार वो अलेक्झांड्रो जैलांत आसलो 12 वर्सां, ते पाताक रडोवन मागीर एक रिलिजियस बेसांत ब्रदर जावन जियेलो. मात्र न्ही ब्रदर जावन जियेल्या उपरांत ताच्या सांतीपणांत ताणें भाग घेतलो. जेन्ना मारिया गोरेट्टीक रोमांत सांतीन म्हणून पासरलें तोय थंय आसलो तिच्या सांतीपणांत भागीदार जावंक. मात्र न्ही मारिया गोरेट्टीचें मागणें देवान आयकलें, खंडीत जावन तो बरी जिणी जियोन आज तिचे सवय आत्मो खंय आसा. आसा बारसांची दिश्ट कुडीचेर आसा भाव भयणीनो. एकलो कोणी मनीस सरल्यार आमची दिश्ट कुडीचेर, कोणाचें मरण दवरलो आमची दिश्ट कुडीचेर वचून ताका आपडचें. अरे भाव भयणीनो ताचे पयलें आमी चिंतेचें तें कांय ना, ती धूळ माती. कूड आमची जाता धूळ माती तर कित्या जळटात पोंडा, कूड आमची जाता धूळ माती तर कित्या जळटात पोंडा. मेल्ल्या उपरांत कोण पावती आत्म्याक तुज्या कोण राखती, मेल्ल्या उपरांत कोण पावती आत्म्याक तुज्या. देखून हाजे पयलें बाबा हांवें तांकां उल्लेख केलो न्ही, आता जरी कोणाच्या मरणाक वसा म्हणून थोड्यांक कंत खंय ताच्या पयल्यान तांकां जेजूची वळख दिवन ताच्या आत्म्याची बाचावी जोड दिल्या म्हणल्यार कोणाच्या मतीन देना. दीस आनी रात जायतीं वर्सां तांकां देवाचे उतार दिवन जेजूची वळख दिवन ससनाच्या जिविताचो भरवसो दिवन तांकां सर्गीच्या राजावेशान सर सता मिसर गुट उगडा पे केल्ले कोणाच्या मतीक येना. तो मेल्ल्या उपरांत ताची दिश्ट घालूंक वचना म्हणल्यार मात येता. खंयचें गरजेचें सारकें चिंतून पळया. तुमी संवसारी मनशालाकांची तुमी चिंतात की या तुमी आत्मीक रितीन चिंतात. ह्या स्तेफानाची दिश्ट तांचेर पातळताल्याचेर नातली. तो दिंबेर पडटा आनी कितें म्हणटा, बापा सुमिया हे पाताक तांचेर मांडी नाका. पळय तांणी म्हाका पात्रायलो म्हणून हांव तांगेर राग करना, तांकां बक्षितू हांव तांचे हे पाताक तांचे मांडिना. अशें म्हणून ताणें प्राण केलो. आपलो आत्मो ताणें सांबाळलो निमाणे घडये जाल्यार. भाव बहीण कितें शाश्वीत तुजी कुडकी तुजो आत्मो सांगा. आमचो आत्मो मात्र निमाणे आत्मो मात्र शाश्वीत जावन उरतलो. कितें देवा तावन आयलां तें मात देवा सरशें पाटी वता, कितें मातये तावन आयलां मातयेक पाटी वेताले. देखून त्या कुसाड्यांत दिश्ट घालनाकात. स्वसना कितें उरता बाळटा ताजेर तुमी दिश्ट घाला. देखून ताच्या शुभ वर्तमानांत आमी आयकुया. ह्या मनशां बरी जेजू म्हणटा माथेवाच्या वांजेलांत हांव सुद्दां आनी ओळ 17 तावन 22 पर्यंत. मनशा लागीं 17 एनसला. एक मनशा लागीं 17 एनसला मनीस तुका संवसाराक व्हरता भाव भयणीनो. ह्या संवसाराची इश्टाघात करची म्हळ्यार देवाचे दुस्मान जावचे नेंगे म्हणटा जाकोबाचें पत्र 4 आनी 4 जेम्स चॅप्टर 4 वर्स 4. हा संवसारी मनीस तुमकां काली बाबा कितली
सगळें वर्स कोणाचो पत्तो ना तुला काल परतून म्हाका विश्वास आयले आतां हांव आज सांगी मेला अविश्वासनो ह्या संवसाराची इश्टगात करची म्हळ्यार देवाचे दुस्मान जावचे म्हण तुमी नेणात काय साबार जाण वर्साक एक फावटी मात्र देखून आज ह्या संवसाराची इश्टगात करची म्हळ्यार देवाचे दुस्मान जावचे म्हण तुमी नेनात गे त्या पासत ह्या पासत जो कोण ह्या संवसाराचो इश्ट जावंक अपेक्षिता तो देवाचो विरोधी जाता देवाची उतार सांगता ह्या संवसाराक आशेताय लाभ जाताय संवसाराचो इश्ट जावंक कशी व्हरता ह्या संवसाराची इश्टगात जोडून तुजी येताय तो देवाचो विरोधी जाता विरोधी जाता दुस्मान जाता आज पवित्र ज्ञान भरल्यार मात्र भाव भयणी न्हू आमी सोम्याच्या एकवटांत आसूंक साध्य जाता देखून तो जेजू कितें म्हणालो मनशा लागीं 17 साला 17 सालां कित्याक ते तुमकां नीती सभा अधीन करतले कित्याक म्हळ्यार ते तुमकां ह्या संवसाराकच वडटले संवसाराच्या कायद्यांक कानुनाक रिती रिवाजांक संस्कृतीक आनी कितें पळय ताकाच वडटले सबार जाण कितें वय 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 निंगी हळे काल सबार जाण तांचे सांगात मेळ्ळ्यात खंडीजान मेळ्ळ्यात तुमी हय तांचे सांगात मेळ्ळून संवसारी रितीन तुमी जावं पुरो आज तुमकां बघता वय पूण आज तांकां हांगा येवंक फाव जावना तुमकां फाव जाला आज तुमचे सांगात ते आयिल्ले जाल्यार म्हळ्यार संवसारी मनीस कोणा सांगात तुमी आसले आतां ते आयिल्ले जाल्यार तांकां देवाची वळख जाती आसली देखून देवाची उतार जाता संवसाराची इश्टगात करची म्हळ्यार देवाचे दुस्मान जावचे म्हण तुमी नेनात गे म्हाका आतां पाटी मनशा लागीं 17 साला कित्याक ते तुमकां नीती सभा अधीन करतले आनी आपल्या सिनगोगांनी तुमकां जेरबान मारतले वय स्तेफाना कोणें थंय नित्य सभे मुखार गी या ताका पयलें तीर्प दिल्लें कोणें पत्रांक तीर्प दिल्लें कोणें सावलान तीर्प दिल्लें कबलात दिल्ली कोणें स्तेफानाक थंय वचून सावलाक थंय समर्पीत केल्लें कोणें तातूंत जुदेवांनी ताच्याच समाजाच्यांनी ते तुमकां नित्य सभे मुखार उबे करतले सिनगोगांनी तुमकां जेरबान मारतले म्हजे पासून तुमकां राया आनी अधिपती मुखार जडतेक रवयतले जेजू सांगलें दोगां दैन्याची सेवा करूंक जायना म्हळ्यार अर्थ हो भाव भयणी दोगां दैन्याची हो काल तो बुकां वाचतलो धर्म म्हणल्यार हय तो व्हडलो पॉलिटिशियन जालो MP जावन आसलो राज्यसभेचो सांजो जावन आसलो पूण जेजू ताका भेटलो जेजून ताका सांगलें तूं दोगां दैन्याची सेवा करूंक जायना एकच म्हजी सेवा कर ना जाल्यार संवसाराची सेवा कर ताणी इंदिरा गांधीच्या टायमार इंदिरा गांधीक 1977 जानेवारीच्या 1 तारखेर ताका रेजिग्नेशन दिलें MP जावन ना हांव जेजूक वळखला म्हाका 7 कळीस जाला म्हाका ससण्याच्या जिविताक म्हाका तयार करूंक आसा म्हाका हें नाका म्हणून एक MP आसलो ताणें रिजायन करन तो जेजूचो पाटलावदार जालो आनी तो म्हणटा बरें चिंता जेजूक तुमी ताजें आराधन केल्लें नाका ताजो पाटलाव केल्ले जायचे आज सभाजान चिंतात हेर अनुभव वाडटा मरे हांव तांणी पातयल्या देवाक तांणी आराधन केल्यार पुजा केल्यार होम बली बटयल्यार देव मानूं आतां म्हण ना जेजूक तुमी ताजें आराधन केल्लें न्ही तुमी ताजो पाटलाव केल्लो जायचे म्हणटात पाटलाव केलो म्हळ्यार ताजें जिवीत तुमचें जिवीत करून घेतल्या बरें हांव चिंता पडलो वय की न्ही हांगा आमी काली दे म्हूण लोकांक काली आराधन करूंक शिकयता मागोवंक शिकयता काली करना देखून आज तुवें आनी हांवें जेजूचो पाटलाव करूंक जाय सांपावलो तें सांगलें न्ही तुमी म्हजो पाटलाव करा कित्याक हांव जेजूचो हांवें केल्ले बरें आराधन करा म्हूण सांगून येता हांवें केल्ले बरें स्तुती करा म्हूण सांगून येता बदलाक तांणी कितें म्हळें कोरिंथकारां म्हणलें पयलें पत्रा 1 कोरिंथियन्स चॅप्टर 11:1 देखून जशें हांव क्रिस्ताचो पाटलाव करता पाटलाव तशें तुमी म्हजो पाटलाव करा ताच्या फाटल्यान म्हळ्यार कशें जेजू बरें करूनच गेलो जेजून मोग केलो मनशा कुळासो ताणें त्याग केलो आपल्या कोशेसो जेजून मोग केलो मनशा कुळासो ताणें त्याग केलो आपल्या कोशेसो जियेलो वावुरलो बरें करून तो गेलो मोग केलो आमास जियेलो वावुरलो बरें करून तो गेलो मोग केलो बाळकाक तांणी आराधन केलो काल सगळ्यांनी येया नमस्कार करया म्हणून नमस्कार केलो पण जेजून कितें म्हणटात ताची परगट जिणी सुरू केल्या नंतर कशें जेजू बरें करूनच गेलो देखून आज जेजून तुका आनी म्हाका आमकां आपोवन दिलां कितें सगळ्या काळजा म्हणून सक्तनात्म्या ताजें आराधन करूंक न्ही ताची स्तुती करूंक न्ही कितें करूंक ताचो पाटलाव करूंक आतां हे आनी वास मुखार
मुझे पसोत तुमकां राया आनी अधिपती मुखार झडतेक रवयतले. देखो मुझे पसत देखो साक्ष जेजूक तुझी म्हजी आमची साक्ष जेजूक. जेजून म्हाका सुटका दिल्या, जेजून म्हाका सोडवून दिल्या, जेजून म्हाका शांती दिल्या, जेजून म्हाका समाधान दिला. पण आज हें सकट जिवीत जोडलां कोणा आतां कोणा मारिपात. आका साक्ष भाव बहीण नाका, धर्माक साक्ष नाका, धर्म नाका सोडा भाव बहीण. देखून तूं कोणाय की तुमी कोणा कडेन उलयतले तुमी जेजूक जेजूचो पाटलाव कर, जेजूक सतमान. आनी असो धर्म तो उलयता आनी म्हणटा तो शिकलो गांधीजी तावणकी. गांधीजीन जेजूची कितें म्हणटात ही फॉलोड द प्रिंसिपल्स बट ही डीड नॉट फॉलो क्रायस्ट म्हणून. जेजूचे कितें सिद्धांत ताणें स्विकार केले पूण जेजूक जिवीत ताणें स्विकार करूं ना म्हणटात. समजून घेया. संवसारांत आमी घालून जेजूची सिद्धांत म्हणटा प्रिंसिपल्स म्हणटा ते आमी थोडे मानून घेतात. न्ही, जेजूचें जिवीत हांव आयलां तुमकां जिवीत दिवंक बरो न्हू तुमच्या मापान न्ही तुमकां लॅक्चर दिवंक. आनी ताणें राधाकृष्णना विशयान सांगलें. राधाकृष्णन तुमी जाणात पयलोसो आमचो इंडियाचो प्रेसिडेंट वय मू. ताजे सशीं गेल्ल्या वेळार सतगुरू म्हाका सतगुरूची गरज आसा म्हणल्या वेळार राधाकृष्णन गुत्ता न्ही तुमकां. राधाकृष्णन कोण? सप्टेंबरच्या 5 तारखेक टिचर्स डे आसतना कोणाचो आमी हें करता वय कित्याक तो बरो टिचर म्हणून वय मू. पूण त्या राधाकृष्णन म्हणलें कितें उतार जावन आसा हे सगळ्या संवसारांत सर्ग आसा जाल्यार एकलोच सतगुरू ताज्या भागार कोणूच ना सतगुरू तो जावन आसा जेजू क्रिस्त म्हणून राधाकृष्णान सांगलें ताका. सतगुरू कोण? न्ही सतगुरू एक कंतारी आसा न्ही बाबा स्टॅनीचे. सतगुरू येसू दया करो सतगुरू येसू मुझ पर दया करो म्हणून वय मग. देखून तुमकां कोणी टिचर आसा जाल्यार जेजून सांगलां तुमकां आसा एकलोच मेस्त्री तो कोण? स्वामी जेजू क्रिस्त. देखून ते मात्र. आनी विवेकानंदान सांगलें खंय जेजूच्या काळार हांव आसलो जाल्यार न्ही हांव म्हज्या दुकानी तेजे पांय धुतो. हें बरयलें ना ताणें व्हडलो MP जावन पोरा हाका साक्ष दिल्या ताणें. विवेकानंदान म्हणलें उतरां ताज्या काळार हांव आसलो जाल्यार न्ही म्हज्या दुकानी हांव तेजे पांय पुसतो, म्हज्या खाळीस उक्तें कर म्हज्या रक्तान हांव ताजे पांय धुतो आसलो म्हणून. कित्याक तो जावन खरो देव म्हणून. देखून असलें पळय सतत तुमी आयकतना भाव भयण तुजो आनी म्हजो आमचो भावार्थ अखंड भावार्थ तीर भावार्थ. आनी हें साद भाव भयण पवित्रत्व तुजें तें आयिल्ल्या वेळार तो तुका संपूर्ण सतावन पळयता. ना काल म्हणटा आल्लोला ना हांगा तेणे ना हालोंक ना दोलोंक ना. देखून हांवें ती काणी सांगली तुमकां हाज्या शिकोवणेच्या सुरवेर. आमी सुन्यांक पळोवन धांवता गिया पयल्या सुन्यान पळयलो कोणाक? संशाक. त्या संशाक आपणावचे खातीर देखून तुवें आनी आमी हर एकल्यानी तुजें आनी म्हजें आमचें कितें म्हणटात मोन जेजू तें कसयल्ल्या शिवाय ताचो पाटलाव करूंक जायना. देखून सेवाकांक पळोवन देवाचें उतर दितेल्यांक पळोवन तुमी कोणाचो पाटलाव करनाकात. देखून सांग पावलान सांगल्या बरें हांव सोम्याचो पाटलाव करता. देखून तुमी तो कोणा फाटल्यान धांवलो? म्हजी हांव धांवला म्हणलो कोणा फाटल्यान धांवतलो तो? तिमोथी बरयल्या दुसऱ्या पत्रांत 4 आनी 8 2 तिमोथी चॅप्टर 4 verse 6 to 8. हांव आतां म्हाका बली कसो भेटोवचे स्थितीर पावलां. हांवें वेसो वेळ लागीं पावलां. सत जाणां जाल्या उपरांत जेजूची वळख जाल्या उपरांत ह्या सावल आसलो पावल जालो. त्या पावलान ताकाच ताणें कोणाक भेटयलो पळय. आज हांव तो म्हणटा कितें म्हणटा हांव आतां म्हाका बली कसो भेटोवचे स्थितीर पावलां. बली कसो भेटोवच्या स्थितीक पावलां. हांवें वेसो वेळ लागीं पावलां. वेसो वेळ लागीं पावला. खंय वेसो वेळ ताका? म्हजे संवसाराक गी म्हजे जेजू सशी वेसो वेळ लागीं पावला. म्हजें झूज हांव बऱ्यान झुजलां. पळयान गी देखून जेजू फाटलो करता झूज व्हडलो तुमी आयकले. म्हज्या नांवान ते तुमकां व्हरतले खंय मुखार? अधिकाऱ्या मुखार पदवीदारा मुखार आनी खंय तेकडे व्हरतले म्हणून वाचल्यान तुमी राया मुखार. नीती सभा अधीन करतले. नीती सभा अधीन करतले आनी आपल्या सिनागोगांनी तुमकां जेरबान मारतले. म्हजे पासून तुमकां राया आनी अधिपती मुखार झडतेक रवयतले. देखून हांगा सांपावल तें सांगता म्हजी हांव धांवलां म्हजें झूज हांव झुजलां. देखून झूज हें आत्मीक झूज झुजोंक तयार जाय. झुजाका वाचने सोन आयते राव. आत्मीक झूज झुजोंक तयार जाय. झुजाका वाचने सोन आयते राव. आमी झूज मारुया आमी झूज मारुया आनी देवाचे राज जोडुया. आमी झूज मारुया
आम्ही झुज मारूया आणि देवाचे राज जोडूया. म्हणजे झुजांपर्यंत झुजला. शेवटपर्यंत म्हजे दाव हांव धांवला. शेवटपर्यंत पळया देखून धांवणे सांगले त्या खांड्यान पळय ओ एकलो सुरू संशा पळयलो धांवून तसा उरल्या बऱ्या पेट्यांक पळयल्ले थकले आनी पाटींग गोवले. शेवटपर्यंत शेवट म्हळ्यार तुजो आनी म्हजो आमचो शेवट कोण? तुजो म्हजो आमचो शेवट कोण? दे म्हणटा शेवट म्हळ्यार कितें म्हणटात? गुरी अळके गुरी न्ही. ಗುರಿ ಮಾಡ್ಯಾರ ಮುಂದೆ ಹೋಗುವೆನು ನಾನು ಯೇಸುವಿನೊಂದಿಗೆ ಹಿಂದೆ ನೋಡದೆ ಹೋಗುವೆನು ಮುಂದೆ ಹೋಗುವೆನು ಗುರಿ ಮುಟ್ಟುವ गुरी शेवटपर्यंत हांव म्हजी धांव देखून तुमी आतां निसाय की तुमी भावार्थांत आसत जाल्यार हो जायचे तुजो आनी म्हजो आमचो ध्येय उद्देश कितें तें शेवटपर्यंत हांव फाटीं इंग्लिशान ते कंतार आसा न्ही. I have decided to follow Jesus. I have decided to follow Jesus. I have decided to follow Jesus. No turning back. No turning back. No turning back. शेवटपर्यंत म्हजी धांव हांव धांवला म्हणटा तशें फाटीं पळोवंक ना. केदें फाटीं पळोवंक ना. ह्या संवसाराक फाटीं पळोवंक ना. देखून हांव शेवटपर्यंत म्हजी धांव हांव धांवला आनी म्हजो भावार्थ हांवें सांबाळला. भावार्थ. देखून भाव भयणीनो पवित्र आत्म्याचें एक कितें ना कितें आसा तुजें तें भावार्थ उत्पन्न करता. भावार्थ कोणाचो? भावार्थ कोणाचेर? पवित्र आत्मा तुका कोणाचें वळख करून दिता? बापाची सताची वळख करून दिता. सत म्हणल्यार बापाचें, सत म्हणल्यार जेजूचें. देखून तुजो भावार्थ कोणाचेर? देवाचेर आनी जेजूचेर. सत म्हणटा देवाक आनी बापाक सर्गान संस्थेच्या रचणाराक आनी ताजे क्लास आतां उरता भावार्थाच्या उसांनी मागीर करा. म्हजो भावार्थ हांव सांबाळला. आतां नितीवंतपणाचो मुकूट म्हाका तयार दवरलेलो आसा. पळय ताजो ध्येय ताजो शेवट थंयच आसा. नितीवंतपणाचो मुकूट मैमेचो मुकूट म्हज्या खातीर तयार दवरलेलो आसा. देखून तुजो आनी म्हजो आमचो शेवट तुजे आनी म्हणजे आमची दिश्ट त्या मुकुटाचेर, त्या किरीटाचेर, ह्या त्या कुरोवाचेर. कुरो मोगासो कुरो म्हणल्यार म्हजी शिकोन हें आसा न्ही काले सीडी आसा न्ही त्या कुरोवाचेर. देखूनच आतां फाटी आनी वास नित्य सभे मुखार तुमची जडती जावच्या वेळार पूण तांकां आनी हेर जातीचें की तुमी साक्षी जातल्यात. साक्षी जातल्यात. स्तेफान जालो एक साक्ष. त्या जुदेवांक कितें जालो तो साक्ष. ताका पात्रातेल्यांक कितें जालो तो साक्ष. त्या सावलाक कितें जालो तो साक्ष. वय मू वय की न्ही. सावलान पळयलां न्ही आनी जेजू खातीर आनी मरचें. स्तेफानान जेजू खातीर मरचें सावलान पळयलां ना. मागीर तोच सावल पूण जेजूक वळखल्या उपरांत जेजू खातीर जीव दिता की ना. देखून तुमी जायचे साक्ष. तुमची जडती जावच्या वेळार कशें आनी कितें उलोवचें म्हूण चिंता करिनाकात. आतां तेंच सबारपटी न्ही वडोवल्यान सांगलें तुजी जडती जावच्या वेळार तुमकां कोणा मुखार आपोवन व्हेल्ल्या वेळार या तुवें कितें उलयचें म्हणलें तुका कळीत नासलेल्या वेळार ते फाटये मागीर लुकास वंजेला वचो 12 आनी 12 त्या घडये त्या वेळार कितें उलयचें तें सकट पवित्र आत्मान तूं उलयतलो म्हणटा देवाचें उतर ऐका. लूक 12:12 तुमी कितें म्हणा जाय कितें म्हणा जाय ते घडये त्या घडये पवित्र आत्मा तुमकां शिकयतलो. देखून ह्या अंताक आमी पावल्या हांगा म्हणलें सवाल आमकां दिसार नागी आनीकी आमी आमचेर आमच्या जानवायेचेर आमच्याच काले म्हणटात देण्यांचेर आमच्याच वळखीचेर आमच्याच पदवेचेर आमी आनीकी वंदवंजी येता हांगा म्हणलें. आज पवित्र आत्मान तुका संपूर्ण तरान तुका आपणा स्वाधीन केला म्हणल्यार सर तूं खंयच्याय घडये केन्नाय एवर रेडी म्हणचें हांवें केदाळे. कित्याक यू आर नॉट रेडी, ही इज रेडी. एवर रेडी. कित्याक तूं रेडी न्ही, तो रेडी. कोण तो? देखून तांकां म्हणटा त्या वेळार कितें वाचलें तुवें त्या वेळार तुमी कितें उलयचें म्हणा जाय ते घडये पवित्र आत्मा तुमकां शिकयतलो. पवित्र आत्मा तुमकां शिकयतलो. तितून पर्यंत कित्याक म्हळ्यार ताका साद म्हणलें कितेंच ना. वय मू हाजे पयलीं आमी जायते पटय केलां. आत्मा म्हळ्यार कोण? देवचो आत्मा. वय मू देवाक साद म्हणलें आसा गे. तो जन्माचें मूळ. वय मू जन्माची भरती. वय मू जन्माची संपूर्णता. वय की न्ही. तरी
ताका उलोवंक कळटा की ना ताका सांगूंक कळटा की ना कितें उलयचें काले उलयचें न्हू त्याच वेळार तो उलयतलो पाटी येता तुमची झडती जावच्या वेळार कशें आनी कितें उलोवचें म्हूण चिंता करिनाकात करिनाकात. कितें उलोवचें म्हूण ते घडये तुमकां कळीत जातलें. हाज्या पयलीं एकले येयले हांगासर तिका परत्यान परत्यान कोर्तीक वचून म्हाका कोर्तीक वचचें म्हळ्यार भिरांत फादर कितें उलोवचें म्हणलें हांवें सांगलें बाय तूं कांय ना जेजूक सांग जेजू तूं म्हज्या सांगात थंय कितें उलयचें तूं उलय म्हणून सांग ताचे उपरांत तें सांगिल्ल्या उपरांत ती गेली आनी तिका कोर्तींत उबें रावंक पडलें ती उलोवंक ना तिच्या पक्षान लॉयर उलयलो दिसता आनी कितें विचारल्या सवालाक तिणें चट्टकन जाप दिली आनी मागीर फाटी येवन म्हणटा वय फादर तुमी सांगलें सारकें कितें उलोवचें म्हणलें कळत आसलें पूण हांव थंय उबें रावलें हांव कितें उलयलें देवता जाणा म्हणून उलयली कोण तेका साबार पिटी आमकां येता न्ही वय न्ही गे आतां हें उलयलें हांव गे कोण आमी न्ही उलयतलो कोण देवाच्या उतर सांगता मुखार ऐका कित्याक उलयतले ते तुमी न्ही उलयतले ते तुमी न्ही बगार तुमच्या बापाचो प्रेरकत मातसो तुमचे उद्देशी उलयतलो. तो आसा तर तुजें तें म्हजें तें आमचें तें तोच प्रेरक आत्मो प्रेरण दिवचो आत्मो तुका चलोवचो आत्मो तुजें तें आसा जाल्यार तोच तूं उलयतलो तोच तुका धैर्य दितलो तोच तुका गिन्यान समजून जाणवाय दितलो कित्याक म्हळ्यार वडोले आयकलें न्ही पत्त्यान वाचून काडटी आयजाय 11:2 तो पवित्र आत्मो तुजें तें आसा जाल्यार हें सगळें तुजें तें तो घालता गे ना पळय ऐका आयजाय 11:2 सर्वस्परसो आत्मो सर्वस्परसो आत्मो ताचेर येवन रावतलो जाणवायसो आनी जाणवाय तुजें तें जाणवाय म्हळ्यार जाणा हांव वय मू जाणवाय म्हळ्यार कितें जाणा जाल्ल्यो संगती आतां हांव तुमचे लागीं उलयता ज्ञान आशिल्ल्यो संगती की जाणा जाल्ल्यो संगती म्हाका कोणें कळयल्यार कोण कळयता आतां हांव जाणा जाला म्हणून जाणा जा मनशा देवाक तुज्या आतां म्हाका देवाची जाणवाय देवा विशयांत हांव जाणा जाला जाल्यार कोणें म्हाका तें जाणा जायशें केलां ती जाणवाय कोणें दिल्या तेका खंयचेंय तूं आनी हांव आमी जाणा जाल्यार तें देवान पवित्र आत्म्या मुखार तुका आनी म्हाका आमकां तें जाणा जायशें केलां न्हय आमच्यात देखून हर एक जाणवाय आतां पोर आमची डोरीस बाय येवन हांगा अशी उलयली गी तिका सकट कळीत केल्लें कोणें उडासा काडिल्लें कोणें उडासा हाडल्यो मात न्ही वाचताना तें समजयल्लें कोणें हें काम पवित्र आत्म्याचें देखून हर एक तुमी पवित्र पुस्तक वाचतना जावन खंयचें काम करतना जावन ती तुमी पवित्र आत्म्या उलो करीत जाय कित्याक तो तुमचो मजतदार हेल्पर पॅरक्लेट एडवोकेट कावन्सिलर म्हळ्यार तुमचो जिणे सांगाती तो तुका प्रेरण दिता देखून हांगा देवाचें उतर सारकें सांगता न्ही उलयतल्या तुमी न्ही देवाचो बापाचो प्रेरक आत्मो तुमचे उद्देशी उलयतलो भाव भावाक आनी बापय पूण पवित्र आत्मा वाचा म्हणटना तुजेर म्हजेर आमचे कश्ट उणें जायना भियेनाकात भाव भयण तूं आनी हांव आमी संपूर्णपणान हे संवसाराचो त्याग करना देवाचो मोग करतना बरें येयलां भाव भावाक आनी बापय आपल्या भुरग्यांक जिवेशी मारच्याक धरून दितलो. हाज्या पयलीं हांवें तुमकां सांगलां न्ही गे जेजू म्हणटा न्ही हांव संवसाराक समाधान घेवन येवंक ना हांव तालवार घेवन आयला म्हणून सबारचो म्हणटालो जेजूच म्हणटा हांव शांतीचो कुंवार म्हणून हांव समाधानाचो देव म्हणटा आनी आतां म्हणटा तो तालवार घेवन आयला म्हणल्यार सर्त कितें जेजूक स्विकार केल्ल्यांक समाधान जेजूचो मोग केल्ल्यांक जेजूच्या पक्षांत आसलेल्यांक जेजूची वाट चल्लेल्यांक समाधान जेजूंतल्यान पयस गेल्यांक समाधान आसाय ह्या संवसारान समाधान तुमकां आसचें ना जेजू सांगलां गी ना देखून अर्थ आतां बाप भाव भावाक म्हणल्यार एक भाव जेजूक वळखलो वय मू वय की न्ही आनी एक भाव आतां जुदास कोणाक वळखलो जेजूक वळखलो की सैतानाक वळखलो पळया न्ही तरी जेजूक ताणें कित्याक विकृत केलो तो जेजूचो जाल्लो जाल्यार पेद्रू बरी आंद्रू बरी हेर बरी जेजूक विकृत करतोय ना देवाच्या उतर कितलें सत पळय भाव भावाक म्हणटा हांगास जुदासानच जेजूक विकृत केला कित्याक म्हळ्यार जुदास तें आसलो कोण तो उंड्या कोटको आनी सेवतास देव साताचे भितर सरलो आमी मिसलेले 12 जाणांक न्ही जरी एकलो तुमचे मध्ये सैतान म्हणालो जेजू वय की न्ही समजून घे अर्थ तो देखून जेजू एकवटाचो असलो भाव तुका विकृत करना कोण जेजू एकवटान ना तो भाव तुका विकृत करतलो कोण आवय बापय सोम्याचे एकवटांत आसात ती एकामेका विकृत करनात कोण ती आवय बापय हे सोम्याचे एकवटांत नात पूण तूं आसात म्हळ्यार जेजू एकवटांत आसात ती विकृत करनात आतां वत्तो तो हांव बूक वाचतलो तो हांवें सांगलें न्ही इन सर्च ऑफ ट्रूथ तो भाव म्हणटा धर्म म्हणलो ताजे आवय आनी ताजो बापूय तो पुष्कार तूं राजस्थानांत व्हडलें आसा काल्याम देवाळ आसा ताजो व्हडलो पुरोहीत तो पूण निमाण्या घडये हें जावं पुरो तांणी ताका पयस केलो पूण हो जेजू सारकी जिणी जियेता आसतना
आवय मोरच्या पयलें जेजूक वळखून जेजूक आपणा कितें म्हणून सोमी म्हणून स्विकार करून अंतरता. बाप एका वर्सा उपरांत न्ही हें तुवें जेजू विशयान सांगलें देखून जेजूची जिणें तुजें ते हांवें पळयलें देखून जेजूच्या जिविताक तुवें साक्ष दिली देखून मोरच्या एका वर्सा पयलें बापूय म्हणटा पुताक मोरतान ताका 90 आनी 2 वर्सां पुताक तो म्हणटा जेजूची जिणी हांवें तुजें तें पळयल्या देखून त्याच जेजूक हांवें म्हजो सोमी म्हणून स्विकार करता म्हणून तो जेजू स्विकार करता. बाबा पळयानी की साक्ष देखून हांवें सांगलें आज जेजू एकवटांच आसलीं एकामेकाक विकृत करनात. कोण जेजूच्या एकवटान नात कोण संवसाराचीं जावन आसात तांचे मारिपात तुमी न्ही. आमचे जुजू रक्तमांसाच्या मनशा विरोध न्ही. आमचे जुजू तांचे मारिपात कोण देव सरापणाची कामां करता. देखून तुका आनी म्हाका आमकां विकृत करतले कोण कसो जुदासान विकृत करूं ना. एक्चुअली कोणें विकृत केल्लो जुदासा भितर आशिल्ल्या सैतानान जेजूक विकृत केल्लो. देखून निमाणे वाचून काड. भुरगीं आपल्या माय बापाचेर उपराडटलीं. आज भुरगीं आतां काल न्ही पोर म्हाका पयशिल्ल्यान म्हाका सैरी लागतात. ऑस्ट्रेलियांत आसात दोगां चेरक्या भुरग्यां म्हजे शेण आयलीं एक सुमार 1 वर म्हजे कडेन उलयलीं ती ऑस्ट्रेलियांतून आयल्यांत गांवाक. तांचो हांगा घरचो आसा ताजे मुखार ते उलयलीं. तांच्या दोगांय पुतात मोबायल एक विंगड करूं जायना. मोबायलांत इतले भितर रिगल्यात की मागीर हांवें सांगायचें पडलें आज जायत्या भुरग्यांक थंय मोबायला रुपार देंवसार आयला. जायत्या युवा जाणां थंय ड्रग्सा रुपार सेक्सा रुपार सैतान आयला. आज जायत्या म्हळ्यार आवय बापाय थंय संवसारी आशा वडण्यो हाडून देंवसार भितर रिगला. देंवसाराचीं कामां जायत्यो देखून कुतांत्र्यो हांवें सांगलें न्ही एफेस 11 पयल्या पत्रां वचवर 6 आनी 11 सैतान हाडटा त्या कुतांत्र्यांत हांव तुमी कितें करीत जाय का. एफिशियन्स चॅप्टर 6 वर्स 11 देवसार तुमकां हाडटा त्या कुतंत्र विरोध जैत वरूंक. देखून जायत्यो कुतांत्र्यो आसात भाव भयणीन आनी मुखल्या पिळगेक सांबाळूंक मस्त कश्ट. मोबायलांत भितर रिगल्यान ते पयलें टीव्हींत रिगले आतां टीव्ही बंद जाल्यात आतां मोबायला भितर रिगल्यात. आतां मोबायलांय मागीर इल्ली वट जाता ती मोबायलां तांकां नाका तांकां जाय मोबायलां इकून ड्रग्स तुमी पळयतात. आज कितलोसो लोक आज नासोन वता कित्याक तांकां स्वताची वाट दाखयतलो ना पवित्र आत्म्या विशयान कळयतलो ना ह्या उजवाडाच्या वाट्यान चलयतलो ना. देखून आज तुका आनी म्हाका आमकां वचो पवित्र आत्मा देण्या रुपार लाभला तर न्ही तुज्या म्हणजे आमच्या उद्दारगते खातीर तो पवित्र आत्मा देवाचें राज तुवें जोडी जाय आनी हेरांनी जोडी जाय देवाचें राज संवसारांत स्थापन जायचें म्हणून तुका आनी म्हाका आमकां देण्या रुपार तो दिता. आनी तसो पवित्र आत्मा तुजें तें म्हजें तें आमचें तें आसा जाल्यार किर्तनां मातणे गायनां मातणे वडवीक सोम्याची उलोवंक सेवा ताची करूंक मातणे सगळ्या संवसारांत सुवार्ता परगट करूंक तसो पवित्र आत्मा तुका म्हाका आमकां हर एकल्याक वाट दाखयतलो. देखून ह्या देण्या खातीर आमी माग घेया बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नवी आमेन.